तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात धनिया येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात धनिया तुका पळोवला शेतात तुका मेळोवला त्रेतात तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता तुका पळोवला शेतात तुका मेळोवला त्रेतात तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता मोजा जेसू मोजा सौम्या मोजा देवा मोजा जीवा सांडे नाका सोडे नाका अवतो माका हर एक दिस तुझे बगर माका जिये नाका मोजा जेसू मोजा सौम्या मोजा देवा मोजा जीवा सांडे नाका सोडे नाका अवतो माका हर एक दिस तुझे बगर माका जिये नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात धनिया येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात धनिया तुका पळोवला शेतात तुका मेळोवला त्रेतात तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता तुका पळोवला शेतात तुका मेळोवला त्रेतात तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता मोजा गोळ्या मोजा इष्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायचो माका तुझे बिने माका रावूंक नाका मोजा गोळ्या मोजा इष्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायचो माका तुझे बिने माका रावूंक नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात धनिया येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात धनिया तुका पळोवला शेतात तुका मेळोवला त्रेतात तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता तुका पळोवला शेतात तुका मेळोवला त्रेतात तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सैव आमचे एक वर्ड सदांच तुमचे सवे आसो जेजू दैमोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानं अरे का शुक्रार आणि शनिवारा कित्याक हांगासर आमी येता खंयचो उद्देश घेवन हांगासर येता कसलो उद्देश घेवन येता आयकोंक येता आयकोन कितें जाता कित्याक आयका जाय कित्याक येत जाय आसल्या बरीत सांग वय मू न्ही गी पयलींच्या परिस्थितीक फाटीं वचोंक वय मू न्ही गी हें पयले मतीन कसया हांगा आयलां तर कालचे वनी आज ही वाडावळ कुडींत न्ही आत्मीक वाडावळ जेजू थंय आणकी चड आनी चड वाडोवंक वय मू देखूनच हें मतीन दवरी हरयपटी हांगा आयल्या वेळार कालचे वनी आज हांगा येवन हांव कितलो वाडलां जेजू थंय हे म्हजो भावात कितलो चडला देवाच्या उतरा वरवीं कसली आत्मीक वाडावळ हांवें जोडल्या हें आमकां विचारया आनी जायते बडी येवन तशेंच फाटीं गेल्या तर कांयच फरक पडोना तर आज सोम्यालाच्या भक्साने मागया मात आमचें तें वाडावळ ना देखून हेरांक ती वाडावळ जोडूंक आमी वाट जावना देखून एकामेका लागचें भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव ख्वार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर पदुदा देव आमचे काकलूत करून सर आमचे पातखां मुगसून आमकां ससनच्या जिविता पावो
सोम्याका क्लोका सोम्याका क्लोका Krista kakloka Krista kakloka Somya kakloka Somya kakloka महिमा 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 देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोफिया येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पोता सोफिया देवा देवाची शेळी तो संसाराचे पाप काढताय आमचे काकलोका तो बापाच्या ओझ्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र सांगाते देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया सगळींच्या बोमोगळा बापा तुझ्या उतरा मुखान तुझ्या पुता जेजू थंय आमी आत्मीक वाडावळ सोडूंक तुझ्या मोगान जेवंक आनी उजवाडान चलोवंक आनी त्या वरवीं येतेश फळ दिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवी हेब्रेवांक बरयलें पत्र आवस्वर्दा ओल्ड 32 30 आनी 9 पर्यंत Hebrew chapter 10 verse 30 to 39 तर आदल्या दिसाचो उगडास करा त्या दिसांनी तुमकां देवाचो उजवाड मेळटस कश्टांचे व्हड एक झूज तुमी झुजल्यात एक वटेन समेस्त वजीर निंदा आनी दगदनी तुमी भोगली आनी एक वटेन तसले कश्ट सोंसतल्यांचे सांगाती तुमी जाल्यात बंदेंत आसलेल्यांच्या खंती दुकान लेगून तुमी वांटो घेतलो आनी तुमचे आस्त बदीक लुटून व्हरूंक तुमी संतोशान सोडलें कित्याक ताचे प्रास चड बरी आनी शाश्वीत बाळतात आसली ग्रेस्तकाय तुमचे स्वाधीन आसा म्हूण तुमी जाणा जाल्यात तर आतां तुमचे दैर सांडी नाकात कित्याक ताचे वरवीं तुमी एक वर्तें इनाम जोडतल्यात देवाची खुशी करून ताणें बसयले जोडूंक तुमी पाव जाय जाल्यार सोंसणिकायची तुमकां आनीकय गरज आसा कित्याक थोडोसो काळ उरला आनी येवचो आसा तो येतलो तो गळाय करचो ना म्हजो नितीवन मनीस बवार्थान जियेतलो पूण तो पाटीसरच जाल्यार म्हाका तो मानवचो ना पूण तुमी पाटीसर नास जातल्या भितरली न्हय बगार बवार्थ आसून आत्म्याचे तारण जोन घेतल्या मदली देवाचे उतारे देवाचे वडोपकार हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय
Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय, सर्वेस्परा जय जय जय. तुझे आज्ञा भक्ति नियमा, तुझे नियमा पूर्वे न पाता, तुझे रूपादेश आते पातेता, सोम्याता सोमो करता. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय, Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय, Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुमका सोमिया. मार्कास शुभवर्तमान अवस्वचार आणि वळ 20:27 30:4 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 4 verses 26 to 34. वाडोनी उंच्या बियाची वपार. जेजून परत्यान म्हळें देवाचें राज्य हे परी म्हणयत. एक मनीस आपल्या शेतान बी वंपता. दीस वा रात तो न्हिदोन आसूं वा जागो आसूं तें किर्लात आनी वाडटा, आनी हें कशें म्हूण तो सुनेना. भूंय आपलेच तकीच फोल दिशें करता. पयली पालवी, उपरांत खणस, शेकी कणसांत भरलेली धानी. पूण पोळ पिकतस ते लुवणेक तयार जालां देखून तो कोयती घालता. सासवाच्या बियाची वपार. तो म्हणा लागलो, देवाचें राज्य आमी कित्याक सरी करयेत, वा खंयची वपार दिवन आमी तें चित्रावेत. तें सासवाच्या बिया बरी म्हणयत. मातयेंत वंपलेल्या वेळार तें भुंयत रोयलेल्या सर बियांखाना प्रास ल्हान, पूण वंपतस तें किर्लोन वाडटा. आनी सर्व झाडां प्रास तें व्हड जाता आनी व्हड फांटे सोडटा. अंतराळाची सुकणी येवन ताचे सावळेक गोंट्यार बांदतात. वपारिणी शिकोवन असल्या साबार वपारिणी लोकांचे समजून ते कितें उलोवन जेजू तांकां शिकयतालो. वपारी विने तो तांचे लागीं उलयनातलो. तरी पूण आपल्या शिसांक विंगड घेवन सक्कट तो सोडोवन सांगतालो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. वपारी विने तो तांचे लागीं उलयनातलो. त्या वपारी मारिपात जेजूचे उतार आयकोंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, तुमी जाणात आमच्या डिवायन टावरांत जिनियस आसा. आतां तुमी म्हणूंक पुरो कोण जिनियस, तुमी सुनेंगी फादर म्हणून. आफ्रिकन ग्रे खीर आसा ती, ताका नांव दवरलें हांवें जिनियस म्हणून. आनी थोड्या म्हयन्या आदीं ताणेंच बागेल उक्तें करून तो दवरलो. 3 दीस नातलो. जॉन आपणे दवरलो तशें. आनी धांवला न्ही गी, फाकाटे आसात न्ही गी, उबला न्ही गी, गेला न्ही गी, फाटी येताय येताय. आमी बरोबर सोय सांडुल्लो, आशाय सोडिल्ली. 3 दीस उपरांत कावळे भोंवतात. का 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 म्हणून आमी चिंतलें हे कित्याक दैत्य कावळे हें भोंवन आसात म्हणटना आमचो जॉन आनी ज्योतिशीन वचून पळयता जालें हे कावळ्यांनी कापोवन हाडला. आनी एका रुखार बसून आसा. म्हणटच वयर बसला. पयले सकला आसलो, मागीर वयर वयर गेलो. आतां आपयल्यार येताय, कोणी आपयल्यार येताय. जॉनाक गेलो. कित्याक पयलें जॉनाक बरो वळखता. जॉनान केल्ल्या बरीत करता. जॉनान किरमे काडल्या बरी तोय किरमे काडटा. आमच्या जॉनान धरकाल भायर काडल्या बरी तोय धरकाल भायर घालता. हक्क करता. जॉनाची वळख जाली.
आनी जेवणा लागीं येताना आपण वयर आलो सकला देवलो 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 मागीर वचोन ते नेट्ट घालें धरून हाडलो आनी गुडान दवरलो. आतां बरो आसा आनी बरें उलयता. तुमी हालो म्हणून जालें तो तुमकां हालो म्हणटा. फाटीं आयला 2 दिसां पयलें काल न्ही पोर हांगा आमचें काम केल्लो बाबा सरंगी ताज्या घरा येतानी एक ल्हानशें पील हाडिल्लें केराचें. 2 म्हयने ताणें पोसलें आनी 2 दिसां पयलीं सकाळीं गुडांतलो भायर काडन ताका खावंक दितना हातांतलो सुकलो आनी उबलो. उबोन गेलो गेलो गेलोच. पूण पोर फाटीं आयलो म्हणून फाटीं आयला रुकार बसला. आमकां आपले कोणी धरतले आसात गे म्हणून हांव जेवणा आनी जेव गेल्या. हो माडार बसला. टेरसांत हांव ताका धरूंक पळयलें. तो उबलो आनी गेलो भोवलो. परतून आयलो माडार बसलो उबलो आनी गेलो आनी गेलो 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 गेलोच. वचप्यांत हांव बॉम्बे विमान गेल्ल्या आशा सोडली. सांगलें गुड उगतो दवरा आयल्यार येता. गुडान खावंक दवरा पळोवन तरी येतलो म्हणून. आनी काल सांजेर म्हाका तांणी फोटोय धाडलो फोनय केलो. आयला फादर येरुकार बसला फादर. मम्मीन ताका खाणाचें आयदान दाखयलें फादर. देवोन आयलो फादर आनी देवोन आयलो मम्मीन धरून गुडान घालो फादर. गेल्लो आयला आनी रुकार बसलो सकला देवला. खाणाचें आयदान पळोवन खावंक सकला देवला आनी आतां गुडांत भितर आसा. ओ जिनियस जावं दी तांचो ब्रावो जावं दी कित्याक फाटीं आयले. कित्याक फाटीं आयले तुमकां कळीत ना न्ही. हांव चिंत पडलो कित्याक गो फाटीं आयले हांकां सुटका मेळिल्ली न्ही वश येताले न्ही कित्याक फाटीं आयले. तो धाडत म्हाका देवाचें उतर आयलें शेकींत हांकां बोध आयिल्ली म्हणून. शेकी त्या वेचीक पोताक मात्र न्ही ह्या जिनियसाकी आनी ब्रावोकी बोध आयली. कित्याक तिनस भोवले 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 कांयच खावंक जेवंक पियोवंक उलोवचें कोणी शेकीन तांकां बोध आयली. तर ही खीर फाटी येता जाल्यार खंयसर आपणाक खाण मेळटा. खंयसर आमी संतोश भरीत आसले हांव खंयसर आमी खुशाल भरीत आसले हांव खंय आमकां मोगान पळयतालीं खंय आमचो पोस करतलीं खंय आमकां सकाळीं उठून आमचे कडेन उलयतालीं. ही खीर जर तर तांकां बोध येता जाल्यार आमकां कित्याक बोध येना गे म्हणल्यार सवाल म्हाका उदेले. आतां जेजू ओपारीन उलयलो इमू ए ओपारीत म्हण चिंता आमकां म्हळ्यार तुमकां न्ही. आत्मीक खाण आत्मीक पोशण आमी खावन कितले दादोशी आशिल्ले हांव. त्या वेचीक पुतान पळय घर सांडून वेच्या पयलें कित्याक म्हणटा तो वेचीक पोत लुकाच्या वांजेलांत वसर 15 आनी वळू 17 तावन मुखार ऐका. जेन्ना ताका बूद आयली तो कितें म्हणटा शेकी ताका बूद आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो म्हज्या बापायच्या घरान कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा बुकेन मरता. कितें म्हणालो म्हज्या बापाच्या घरान जायते सांबाळाचे मनीस आहेत खावन आसात जेवण आसात दादोशी आसात. आज भाव भयणीनो हांव आनी तूं आमी आमच्या बापाच्या घरा आसतना पळयान गी बापान आमकां कितें दिवंक ना कितलें दिवंक ना. ह्या दिसांनी हांव जायत्यो साक्षी आयकता युट्यूबार. पयलीं क्रिस्तांव आसलीं तीं अन्य धर्माचीं आसलीं या पयलें बिजनसांत आसलीं या पयलें सिनेमांत आसलीं या टी व्ही एक्टर जावन आसलीं. समार साक्षी या थोडे गुंडा रावडी जावन आसले थोडे दुसरे दुसऱ्या संघांत आसले संस्थांत आसले क्रिस्तांव विरोध आसले. जायत्यो साक्षी हांव आयकता आनी तांणी साक्ष दिल्या तक्षण न्ही. कित्याक आयकता म्हळ्यार केदाळ घडयलें तांच्या जिवितांत आनी केदाळ आज ते कितून पावल्यात खंयसर ते पावल्यात म्हणलें त्या साक्षां मुखांत तुमकां कळटा. हांव चिंत दिवन आयकता ह्या वर्सा असल्या परिस्थितींत हांव आसलो ह्या वर्सा ह्या भयणी मुखांत
हांव जीव घात करूंक वताना त्या भयणी मुखार त्या भावा मुखार म्हाका उतार मेळिल्लें आनी त्या घडयेंतल्यान ह्या घडये पर्यंत उतार मेळ्ळे तक्षणा पयत पसा वाचूंक धरले तक्षणा जेन्ना जेजूची वळख जाली जेजू थंय म्हाका संवसारान मेळना नासलो बापा येतान मेळना नासलो म्हज्या आवयतान मेळना नासलो भावा भयणीतान मेळना नासलो मोग मेळटाना हांव आज जेजू थंय वाडोवन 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 हांव ह्या अंताक पावल्या आज काल एक भक्त मात्र न्ही एक विश्वासी मात्र न्ही आज ती कितें जालें पास्टर जाल्यान म्हण समजता तुमकां आतां ही आमचे भाव आसात हांगा रिते उतार दिवचे भाव वय मू ते केदाळतावन उतार दितात हांगा सुरू रितीर जाली दुसऱ्या दिसा ते उतार दितात वय मू नांगी केदाळतावन ते उतारत आनी स्विकार केल्ल्या नंतर त्या भावार्थान ते वाडोवन तो विश्वास तांणी जडून जेजूच्या एकवटांत रावून ते जिवीत आपणावन वय मू केन्ना तांकां बोगलें म्हाका मेळ्ळां हांवें सोडलां तें हांवें दोन घेवचें न्ही हांवें हेरांक दिजें म्हणलें समजतना वय की न्ही आज येन्स आमी आयकतात आयच्या शुभ वर्तमानांत मार्काचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 4 आनी 20-6 आयका वयर कितें बरयलां वाडोवन येवच्या बियाची ओपार वाडोवन येवच्या बियाची ओपार तुमी घाल्लें बिये कितें पटी वाडटा गे सांगा लायिल्ले रूख एकाच दिसांनी फळ दितात गे एका हप्त्यान दितात गे म्हयन्यान दितात गे वर्सान दितात गे हांगा नव्या आमच्या डिवायन कॉटेजा मुखार आसले पणसाचे रूख पळोवन पणस जावनात गे म्हणटात थोडे म्हाका रूख येदो जाला पणस लावन 2 वर्सां जावना सायबा 4 वर्सां भितर जाताना दितात म्हणून ते आंब्या रुखाचे संशय लावन आतां 4 वर्सां जालीं ह्या वर्सा बरीं फुलांक गेल्यात आंबे जाल्यात हाच्या पयलें हें जावंक नात आनी मुखार वेता वेतानी तितलेच जातात की सट जातात आनी की मुखार व्हड जातात आनी की सट जातात की उणें जातात कितलें बरें समजता आवळ्या आज आमच्या आत्मीक वाडावळेंत आज हें सक्कड आमच्या दोळ्या मुखार दवरना आज आमी समजून घेत जाय आमी बरोबर उत्ता रायन कुद्रे कत्त्या गुद्दा बरोबर उत्ता कत्त्या दद्दू कुद्र्याक बेका आमकां आतां विचारीचें समजताय गात आसा म्हणून बरोबर उत्ता रायन कुद्रे कत्त्या तुमल्या सर्त कितें वाडटा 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 ना गाडा गोडो कितें जाता न्ही जाय की वाड जाय म्हळ्यार अर्थ कितें गाडा आसलें न्ही देखून हांगा वाडोवन येवच्या बियाची ओपार ही ओपार सारकें का ही ओपार हो संदेश न्ही ह्या ओपारी मुखांतर तुका आनी म्हाका आमकां आसा संदेश साबारपटी आमी ओपार काण घेवन येता जोकान घेवन येता खाणी काण घेवन येता संदेश सोडून येता ह्या सगळ्या तशें जावं नजो आज भावा फादरापान बरी खाणी सांगली बाबा विक्रमान बरी एक बरी खाणी सांगली खाणी न्ही पयलींच्या रितीन मंदिरांत हांव आसतना ते एकलो आमचो संस्थाचो प्रायमत फादराप आसलो ताका एका देवान दिल्लें देणें आसलें खावाना बरोवचें खाणयो बरोवचें सुमार काणयो ताणें बरयल्ल्यो बरोवन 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 सुमार 100 काणयो जाता तो म्हणालो फादर जेरी म्हाका तितल्यो काणयो हांवें बरयल्यात एक बूक करी जे म्हणून जायत फादर हांव तुमकां हें करता हेल्प करता तें फायनान्सींग हांव करता म्हणून सांगून ताका इल्लें उत्तेजन दिलें उत्तेजन दितना ताणें बरयल्यो सबार बरयल्यो आतां आसा तो बूक पूण ताका नांव तुमी दिजे म्हणालो फादर ह्या म्हज्या खाणयांच्या बुकाक शिरोनाम म्हणटात टायटल तुमी दिजे म्हणालो ताका आतां कशें दिजें म्हणटा हांव चिंतू पडलो हांवें मागीर टायटल दिलें जीनी बदलूंक काणी जीनी बदलूंक काणी काणी कित्याक आतां आसा तो बूक जीनी बदलूंक काणी म्हणून बरें टायटल दिलां फादर तुमी सारकें दिलां फादर पूण आज तुका म्हाका आमकां समजायचें खाणी मुख्य न्ही ओपार मुख्य न्ही एक कितें घडीत मुख्य न्ही त्या खाणये मुखांतर गडिता मुखांतर त्या ओपारी मुखांतर त्या एका ल्हानशा सांगणे मुखांतर ह्या म्हणये मुखांतर संदेश मुख्य देखून ह्या ओपारी मुखांत कसलो संदेश तुका म्हाका आमकां मेळटा आयकोवया वाडोवन येवच्या बियाची ओपार जेजून परत्यान म्हळें देवाचे राज हे परी म्हणयेत आतां ही ओपार खंयच्या विशयान हे मुख्य हें बरें समजता आमकां कित्याक आमच्या दोळ्या मुखार झाडां वाडटात
रांदे आमी घालता बियांक घालता कितलो आतां व्हड जाता वय तें आमकां बरें कळटा. पूण ही ओपार देवाच्या राजा विशयांत तुझे ते म्हजे ते आमचे ते देवाचें राज्य कशें वाडा जाय चडा जाय बरा जाय आनी त्या राजाक तुवें आनी हांवें आमचें कणगे जाय म्हणल्या विशयांत. देखून आज हर एक तुमी देवाचें उतर वाचतना ह्या देवाच्या उतरा वरवीं कितें म्हाका राखून आसा, कितली जानवां म्हाका राखून आसा, कितली एक कितें म्हणटात जिवीत म्हाका राखून आसा, मोगतान तूं आटापून आसा, आनी कितें कुरपा म्हाका जोडी येता, हे सकत म्हाका जोडी येता, आनी कितें उजवाड हांवें आपणावेत, हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन तेच. त्या दाळा मात्र आमी आमच्या आत्मीक जिणेंत वाडटा, ती वाडावळ आमी पळयता. देखून ती एकच शब्द ते एक गायन हांवें आयकल्लें युट्यूबार. तें हिंदींत आसा, तुमी आयकलां हांव बरो. जय जय नाम जय जय नाम जय येशू नाम जय जय नाम सुबह और सुबह और शाम निंगी. ते सदां हांवें म्हणून आसता हांव खाली तितलेंच उरलें म्हाका येना म्हणून. हांव चिंतलो बरो जय जय नाम गाऊं मैं सुबह और शाम जय जय नाम गाऊं मैं सुबह और शाम जय जय नाम गाऊं मैं सुबह और शाम. जय जय नाम कोणाचें नांव म्हाका सट्ट करून गेलो, कोणी बरयलां म्हणून तशेंच म्हणून गेलो. जय जय नाम गाऊं मैं सुबह और शाम. काल वॉकिंग करतना म्हणजे मांड्यान त्या पटी कूट मारल्या बरी जालें म्हाका. जय जय नाम कोणाचें नांव देखून हांवें बदलिल्लें. येशू नाम गाऊं मैं सुबह और शाम, येशू नाम गाऊं मैं सुबह और शाम, येशू नाम गाऊं मैं सुबह और शाम म्हणून गेलो. त्या झाडां म्हाका म्हजो कितें म्हणटात म्हजो उरूप म्हणटात म्हजो उल्हास चड जालो. ल्हानसो दाखलो तुमकां. आमी कोणी शिकयलां म्हणून म्हणटाना पळया न्ही, तातूंत आमी डीप वचना, पोंदा वचना, तातूंत आमी गुंड्याक वचना. काल एक धाकल्याक ल्हानसो दाखलो, ल्हानशे मंत्रा, पूण तूं जेजूचें नांव काण तूं गायताना तुजो उल्हास वाडटा चडटा. देखून आज ये तुवें आनी हांवें आमी ह्या ओपारीन तावन जोडी जाय, आपणाय जाय. देखून ती ओपार आयका. एक मनीस आपल्या शेतांत बी ओमता, दीस वारात तो न्हिदो नासो. म्हळ्यार जेजू कशें एक समजूनच्या रितीन एक ओपार हाडटा. एक मनीस न्ही, हर एक मनीस तुमी बी ओंपिना ते सांगा. तरकारी करूंक जायना जाल्यार फळ वस्तू करूंक जायना जाल्यार रे तोटांत बी ओंपलां गी ना गे. माडयो केल्यात गी ना, माडयो जाय जाल्यार पोपळां बी जायची गी नाका. माडाक वात जाल्यार माड नारळ किरलाचे गी नाका. ह्या फुलांची झाडां जायची जाल्यार थोडी फुलांच्यो बियो कांय गोंड्याच्यो जावं दी आनी खंयच्यो म्हणटात बोल्सम आनी कितें आसात न्ही त्यो बियो आमी किरलात घालीचे गी नाका. पुरो फांट्यांनी जाता, फांट्या खातर फांट्यात घाल्या जाता. देखून हर एकलो तूं आनी हांव आमी हें करता भाव भयणीन. पूण आमचें गमन ताजेर मात संवसारी कितें म्हणटात वाडावळीचेर मात येता, झाडाच्या वाडावळीर मात येता, रुखाच्या वाडावळीर मात येता, त्या कुंगडांच्या ह्या मनजतीच्या सुकण्याच्या वाडावळीर मात्र आमचें गमन येता. शिवाय थंय तावन आमी शिकात जाय. आमी कशें आशेता हांवें घाल्लें बी हें किरला जाय फाल्या, किरला जाल्यार हांवें घाल्लें बी तें वाडा जाय फाल्या. ह्या बियाक वाडल्या उपरांत हांवें सारें घालां तें आनीक बऱ्यान वाडा जाय. ह्या झाडाक कीड लागल्या हाका वखद घालां कीड मोरा जाय. हें जड एका हप्त्यात हांव सदां उदकी घालता, हप्त्याक हांव उदका कितें सारें घालता मात्र न्ही बसून पळोवन कांय कीड आसा जाल्यार ती कीड काडून वखदी मारता. तशेंच उरल्यार तुका कशें भोगता. तें जड तशेंच उरलें जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां कशें भोगता. आतां काल एका झाडा विशयान मात्र न्ही तुजींच भुरगीं इस्कालाक घालां वंदान्यांत आसतना ताजी जानवाय तितली तेराड्यान ती तितली वंदाने ಎರಡನೇ ಮೂರನೇ ನಾಲ್ಕನೇ ನಾಲ್ಕಾನೇ ನಾನು ಕಾಣೆ कशें बघता म्हण आमकां आमी विचारीचे.
न्ही थोडे पटी आमी व्हडले आमी चिंतीचे, व्हडले आमी इसारीचे, व्हडले आमी वासीचे म्हणना, ल्हान ल्हान संगतींत आमी शिकयत. देखून जेजू कसली एक ओपार दिता पळया. एक मनीस भी वमता दीस वारात तो न्हिदो नासो, तूं न्हिदो नासून वंपल्लें भी पळया न्ही गी, तो वाडाशें करताय, तो वाडाशें करताय. एखादो बी वंपूंक नातुल्लें जाल्यार कितें वाडताय. आतां तें जड वाडायचं किरला जावन वाडा जाल्यार वंपी जेगी नाका. देखून तुज्या आमच्या जिवितांत कितें वंपी नासतना कितें वाडताय. हांगा कितें वंपी दी आमी. ताणें बी वंपलां, पूण हांगा तुज्या आमच्या आत्मीक वाडावळीक आमी वंपी जाय. कितें वंपी जाय. बी कितें तें देवाचें उतार. त्या विशयान बरी एक हें आसा, ओपार आसा देवाच्या उतरा विशयान. आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलान अवस्व 13 आनी 18 ताचे पयलीं 1-9 आसा ओंप्याची ओंपार म्हणून. पूण ताजो अर्थ कितें म्हणलें ऐका. तर ऐका तुमी ओंप्याचे ओपारीचो विवर. देखून हांगा जड मुखार दवरचें नाका. तुका आनी म्हाका आमकां कितें गरजेचें तें मुखार दवरया. देखून मॅथ्यू 13:18 ऐका 23 पर्यंत. सो कोण राज्या विशयांतले उतर आयकता. खंयचें उतार न्ही, खंयचें उतार आयकूंक, खंयची खबर आयकूंक, कोणाच्यो खाणी आयकूंक न्ही भाव भयणीन. हांगा वडोल कितें म्हणलें देवाच्या राजाची ओपार खंय न्हू. आनी हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार कोणा विशयांत. सो कोण राज्या विशयांतले उतर आयकता. त्या सर्गीच्या राजा विशयांतले उतार. ते राज जोडीचे, ते राज आपणाचे, त्या राजा विशयांतली खबर उतार आयकता. पूण ते मोतींत वरिना, तो मेरेर पडलेल्या बिया बरी. न्ही सबार पोटी आमी न्ही. देखून हांवें सांगचें आदल्या शिकोवणेंत परच्या शिकोवणेंत सांगलें आमी मोतीक वरिना जाल्यार, चीत दिवन आयकना जाल्यार, कान दिना जाल्यार कांय ना. सरी केलां. खंयच्याक सरी केलां. तो मेरेर पडलेल्या बिया बरी. मेरेर पडलेल्या बिया बरी. सबार पोटी हांगा दिल्लें देवाचें उतार. कितें मेरेर पडलेल्या बिया बरी. कित्याक मेरेर पडल्या कितें जाता. देवसार येता आनी ताच्या काळजांत ओंपलां. गेलें आत्ताना गेलें देवसारान येवन तें काण व्हेलें. कशें मेरेर पडलें सुकण्यांनी येवन खावन व्हेलें. देखून आज गरजेचें हें आज उतार हांव घट्ट धरता. आज हें उतार म्हज्या जिवितांत राजाची बरी खबर हांवें आयकल्या. त्या उतरा वरी म्हाका राज जोडीचे आपणायचे. देखून हांगा सरी केलां मेरेर पडलेल्या त्या बियाक खडपी सुवातेर पडलेलें. आनी एक सांगलां पळय न्ही काल न्ही वमताना थोडे खडपी सुवातेर पडना गी. फातरार पडल्या कितें जाता. खडपी सुवातेर पडुल्ले वास. उतार आयकल्ल्या फरा संतोषान घेता ताका आयकूंक बरें लागता. काणी आयकूंक, ओपारी आयकूंक, गडीत आयकूंक. आतां किरा विशयान सांगता कशें तुमचे कान किरा बरी पाकाट बरो. कितें जालो. गेलो गी, मेलो गी, आयलो गी, कोणी व्हेलो गी. तशें थोडे उतार आयकूंचे म्हळ्यार उता तुजे हांव आयकता, उता तुजे ते मागीर आयकूंक सकट आयकतात. भारी चित दिवन दोळे सोडून काणूक ते दवर न्हू आयकता जाल्यार सरी केलां. पूण ताचे थंय पाळ रोमोंक ना. आतां पाळ नासतना जड वाडटाय. पाळां पुटल्या मात्र. हांव जायते फावटी युट्यूबार आतां म्हळ्यार पयलें गार्डनाचे पोरय आसले न्ही कशें केल्यार पाळां बरीं येतात म्हणून. आतां सबार फुडें हांगा मुस्का सांगचे पांटे हाडले लायले इल्ले अंकूर येता चुकोवन मागीर तेंत मागीर ओडूच जायनात. देखून पोर त्यात बाबान लाख नोतान हाडल्या. तो म्हणटा सगळे वर्सभर मुस्का सांगो जातात फादर म्हणून लाख नोतान मुस्का सांगोची पांटे हाडल्या. ताणें पांटे हाडल्या सुमार एक 10-12 पांटे मोठे न्ही बारीक. तो म्हणालो फादर आतां तुमी व्हरा आनी लाया खंय जीव जाल्यार म्हाकाय 2 दिया म्हणालो. आतां पयले लायले सीदा लायले जीव जाले. आतां इल्ले आयला मागीर तेंच सुकलां खंयचे वयर येवनात. कित्याक म्हळ्यार उणे ना. देखून हांवें इल्ली स्टडी केली कशें केल्या हाका पाळां येतात म्हणून. ते मुस्कासांगाचे पांटे कशे प्रोपगेट केल्यार विकी पांटे येतात. ते केल्ल्या उपरांत इल्ले हें स्टडी करून हे पोटी हातूंत प्लास्टिकाच्या हातूंत तोट्यांत माती भरली. माती भरली इल्ले
चनाचो पिठो घालून इल्लो कालो म्हणटा कोको पीठ घालून इल्ले रेव बसून रेडी केली आनी दवरली. पूण हे पांटे लावच्या पयलें बरें कट केलें आनी मुळां ती लोळी सार म्हणून तुमकां कळटा आलोवेराचो लोळी सार बरो ताजे पयलीं साल काडली 1-2 इंचां आनी लोळी सार बरो लायलो आनी बरें हे करून लायले आनी वयर इल्लो लोळी साल घालून ताजी इल्लेशें जिवाशान इल्ली टोपी दिली पळय येता गे म्हणून. आनी ताणें सांगलां ते हातूं युट्यूबार सांगलां 15 दीस लागतात इल्लेशे भायर येवंक चिगूर येवंक. मागीर 30 दिसांनी इतले जातात दाखयतात न्ही तुमी पळयलां. 30 दीस जाले म्हणटा कितलो वाडला म्हणून. पुरे पणटे बरे पणटे आयल्यात. कित्याक अशेंच गेल्ले जाल्यार सुकून वयता आसले. हप्ता 2 फावटी उदक घाल बऱ्यांतलें बरें ताका कितें माती आनी सारें हें कर बरें बरें आयल्यात. पळय न्ही भाव भयणीनो आमी थोडे फावटी कितें करता आयल्यार येता ना त्या प्रमाणे आतां तितलीच जाता आमी त्या पांट्याची घेता जाल्यार ह्या उतराची कित्याक आमी घेना पाळां पोटाचे. आतां तशें केल्या प्रत्येक खाण दाखयता ते युट्यूबार इतल्या दिसान कितलीं पाळां आयल्यान पळय हें खाली तुवें सारोन मातयेन 15 दिसांनी तुवें तें हें केल्यार कितलीं पाळां येतात म्हूण काण दाखयतात. पाळांत पाळां हांगा कितें जाता देवाचे उतर कटप्याचे उतर पडले पूण ताचे थंय पाळ रोमनातले देखून तूं देवाच्या उतरान पाळां गेसे हांगा तुमी आयकोनचे उतार आसा न्ही देखून ताणें सांगलें देवाचें उतर म्हजे भितर न्ही फातर भितर म्हळ्यार पाळां धरीचे खंयच्याय एका झाडान पाळां धरल्या शिवाय ते जड वाडना. देखून हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां कोलोसेकारां पयल्या पत्रां 2:6 आनी 7 तुमच्या जिणेचीं पाळां म्हणटा देवाचें उतार ताजे ते रोंबोन दिता. ऐका क्रिस्त जेजू तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला ताची सवय जियोंक फुडें तुम्ही फुडें सरा. तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमची जिणेची पाळां ताचेर रोंबोन दवरा. देखून पाळां धरीचे देवाच्या उतरान तुज्या तूं काळजान पाळां धरीचे नाजाल्यार कटपार पडलेल्या सुवात्या बरी कितें जालें कटपार पडिल्लें थोडोस काळ तें उतरा पासून कश्ट दगदनी उठत जाल्यार तो तें घडयेन सांडटा पाळां फुटोंक नात. दुसरी कंत उब जाली आतां बेजार उब जाली. आतां साबार जाणां ही कंतच तुमचें तें देवाचें उतार तुमच्या तर उमटून काडटा. देखून हांवें खाली पळयलें तुमी कंत करिनाकात म्हणल्यार म्हजे शिकून परती 1 लाख व्यूज उतरल्या. त्या धाड म्हाका कळ्ळें उरले शिकून तितले व्यूज नात पूण तुमी कंत करिनाकात म्हणल्यार शिकून 100,000 K घाला ते 100K घाला म्हळ्यार 1 लाख व्यूज चड जाल्यात. तितल्या जाणां पळयल्या म्हणून त्या म्हाका बंद जालें. म्हाका संतोश जावन इतल्या जाणां पळयलें म्हळ्यार म्हाका आनी एक म्हज्या मतींत आयलें खंयतीन भरला गी लोक आसा न्ही म्हणजे खंयतीन भरला म्हजें आसा न्ही गे. देखून हांगा देवाचें उतर जितली चड खंत देवाचें उतार उदा तुज्या म्हणजे आमचे कंती वरवीं हांगा तुमी कंत घेवन येतात ती कंत करून येवन तूं बसतात देवाचें उतर वचना रोमाना भाव भयणीन ते पाजेर पडलेल्या बियां बरी. आनी मुखार जो कोण उतार आयकता पूण ह्या संवसाराच्या राटावळींनी आनी धनाचे बोलीन ते चीड दिता आनी फळां विण करता तें कितें तिसरे वाचते तो कांट्या चटकोटा मध्ये पडलेल्या बिया बरी. आनी एक तिसरें एक हें आसा खंय पडलां तें कांट्या चटकोटा मदें पडुल्लें बी म्हळ्यार कितें. आतां आमी खंय लायता खंय लायता तो जागो नितळ करता ना व्हडल्या व्हडल्या पातोराला इंसून काडटा ना आनी ती माती शेड माती जाल्यार दुसरी बरी माती आनी घालता ना. हांवें आनी एक व्हिडियो पळयल्लो कशें लायचे म्हणून. आतां नवो जागो जाल्यार पयलें नवो जागो जाल्यार खाली जेतो इल्लो पयलो कोंडून ट्रॅक्टरान कोंडून लूज करीचें खंय ताका सारें घालून तें बरसून 1 म्हयनो तरी दवरिचें खंय आनी दवरलेल्या उपरांत बरें मातयेन बरसाल्या उपरांत मागीर पोण काण कितें तुजी कृशी करीचें खंय नाजाल्यार कांय येना खंय. आनी तो शिकोवंक आसा भाव भयणीनो हांव तुमकां आतां कृशी करूंक हांव शिकयना तुमकां. आतां कृशी करचें जाल्यार हें पळय आमी करीचें जाल्यार बंजारू भुमी म्हणटात वय ह्या बाराडू भुमी म्हळ्यार कळटा तुमकां तातूंत कांय येना वय की न्ही. हांगाय पळय देवाचें उतर तसल्या जाग्यार पडल्यार कांय फायदो ना. आतां कांट्या चटकोटा मध्ये पडला म्हळ्यार कितें तूं तुज्या इश्टांक घेवन आयलाय तुज्या हांकां घेवन आयलाय कोणाक आयकोंक नाका तांकां सगळ्यांक घेवन आयलाय हें कोणाक जाय म्हण तुका हांकां कुट्ट दितात यार आनी मोबायल करून बसतात. हांगा पयलीं थोडी येताली
मम्मी डॅडी कडेन आमी हांगा रित्रेक येता म्हणून हांगा आयल्यान काली एक आजेरी घालूं मात बागीर तीं खंय गेल्यान पार्काक गेल्यान की बिचाक गेल्यान की खंय गेल्यान पब्बाक गेल्यान आनी कब्बाक गेल्यान कोणाकूच देखून हांगा तूं आयल्या वेळार कोणी येवन दिते नासता न्ही कांट्या झटकोटा मदें बसनाका आनी कांट्या झटकोटा मदें बसल्या वेळार कितें जाता हांगा जावन परत तुमी बरोबर गाड भायर येताना कांट्या झटकोटे तुज्या बोंतनी दुसरें ते सांगता एका कितें जाता ते परत्यान वाचते जो कोण उतार आयकता पूण ह्या संवसाराच्या राठवळी भायर वयताना तुमी संवसाराच्या राठवळी उलयतात हांगा रितीर जाली कारार बसून येताना संवसाराच्या राठवळी उलयतात घरा गेल्या संवसाराच्या राठवळी उलयतात कितें जाता आनी धनाचे बुलीन ते चिड धनाच्या बुलीनी तुमची कंत धना विशयान तुमच्या पयशां विशयान आनी कितें म्हणटा ते रिणा विशयान ताका दितले तुमकां ताका तितले ताणें म्हाका इतले दिवंक आनी ते धनाच्या बुलीन चिड जाता आनी फळां वीण करता ना राजा पयल्यान जायते सांगला तुजो म्हजो आमचो भावार्थ देवाच्या उतरांचेर आसाचे कोणीय कितें सांगलें म्हणटा कितें नेगेटीव थॉट्स येतात नेगेटीव थॉट्स म्हाका कोत्ता तुमकां सकारात्मक न्ही नकारात्मक सोमान सांगलें तुमी सकारात्मक म्हळ्यार पॉझिटीव नकारात्मक नेगेटीव थॉट्स तुका नेगेटीव येता त्या धाल देवाचे उतार तेंच काय म्हणटात पुरून दवरलेल्या बरी फळ दिना तें घाललें बी वाडना देखून सांगचें हांवें तुमकां पूण आनी एक सुवात आसा मुखार ऐका शेकी बरे सुवातेर पडलेले आतां देवाचे उतार बरें गी वायट वमतलो बरो की वायट तो बरो ह्या वायट सोडा तुका गरज आसा पूण बरें फळ दिजें जाल्यार सुवात बरी आसाची सुवात बरी ना कितलोय बरो मनीस बरें करून वमतलो मनीस बऱ्यांतलें बरें बी वमता पूण तें मेरेर पडलां या कटपा सुवातेर पडलां या कांट्या झटकोटा मदें पडलां तर फायदो ना देखून देवाचो उतार तुका आनी म्हाका आमकां सांगता शेकी बरे सुवातेर पडले बऱ्या सुवातेर आतां बऱ्या सुवात म्हळ्यार कितें बरी सुवात म्हळ्यार कितें उतार आतां सुवात पळय नाका तुमचो जागो बरो आसा उदकाचो जागो फळां बरी जागो तो न्ही हांगा बरी सुवात म्हळ्यार कितें उतार आयकून राव बरी सुवात म्हळ्यार हांगा कितें तुका आनी म्हाका आमकां तूं आयला वडोला विचारलें मिसाच्या सुरवेक कित्याक हांगा आयल्यात तुमी खंयचो उद्देश घेवन तुमी आयल्यात तें देवाचें उतार म्हणल्यार बी तुमी जोडी जे तें बी बऱ्या जाग्यार पडा से आनी तें पडलेल्या उपरांत तें किरला से आनी व्हड जावन फळ दिसय मात्र न्ही यथेश्ट फळ दिसय तेका खंय कोणाक देवाचें उतार दिल्यार जायना भाव भयण बऱ्या सुवातेर पडुल्लें एकाच लेखार दिना तो पळय न्ही कितले सोयी आसूं दी रूख आसूं कितले केळंबे आसूं दी एकूच सारके आसतात की गडाय पोपायचे रूख एकूच सारके आसतात पोपायो सांगा हांगा देवाचें उतार कितें म्हणटा उतार आयकून मोतीन वत्तेल्याक सरी करियेत तसलो फळ दिता एकलो 100 एकलो यथेश्ट 100 बंपर एकलो 60 ह्या वर्सा बंपर क्रॉप खंय कोणी पोरमळे आदल्या वर्सा आंब्या रुखार आंबेत नातले ह्या वर्सा आंब्या रुखार पोलांत पोलांनी आंबेत आंबे ह्या वर्सा बंपर क्रॉप खंय कळलो सांगतात म्हाका पळोवना तशें तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत बंपर क्रॉप यथेश्ट फळ म्हळ्यार कितें 100 वांट्यांनी जेजू म्हणटा न्ही जोहांच्या वांजेलांत असो 15 आनी वळ 2 कितें म्हणटा एका जॉन चॅप्टर 15:2 मुझे ते आसून बंपर क्रॉप दिजे जाल्यार ऐका तुवें आनी हांवें आमच्या आत्मीक जिणेंत बंपर क्रॉप दिजे जाल्यार हांगा जेजू कितें सांगता म्हजे थंय आसून फळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातन घालता तेदा कातत जे पडटा भाव भयणीनो आमी ते ट्रिमींग म्हणटा त्या विशयान हांवें जायते विडियो स्टडी केल्यात गार्डना विशयान या फळ वस्तूच्या रुखा विशयान जायते विडियो हांव पळयता ही जन्माय जोडचे खातीर ते केदाळ कट करचे कितले कट करचे देखून हांगा जेजू म्हणटा मुझे ते आसून फळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातन घालता तूं फांटो आसून दी चड लांब लांब जावं दी ताच्या फळांय ना फुलांय आसना जाणात की तुमी आमी केदां मंगळूर वेताना थंय हांगा काले म्हणटा ताका थंय देराबायलच्या तिके पयले कोट्टारा चौकीत आमी उर्बा येताना तितके मुखार येताना एका घरा थंय हाजेर बरी बगन म्हळ्यार कागदापलाच्यो चाट्ट्यो दवरल्यात कागदापलांच्यो चाट्ट्यो दवरल्यात म्हणून ती कश्यो अशें आमच्यो वाली गेल्या बरी वचनात बारीक थंय सगळे बुश म्हणटा आमी
पुरो सगळीं फुलां मात्र आसात तातूंत एक हें दिसना कितें पालो दिसना पान दिसना हांव चिंतून पडलो आमच्यो चाट्ट्यो पुरो फुल्ल रावंड जावन फुल्ल फुलांत आसात आमचे कितें लांब लांब पाटे येतात थोडे लांबू थोडे चोटू थोडे मोठू थोडे गोंटू स्टडी केली हांवें आनी त्या वेळा स्टडी करतना तुमकां कित्याक सांगचें म्हळ्यार आतां तुमकां ती जानवाय दिवची न्ही हांगा हें देवाचें उतर समजूनच्या खातीर सांगचें ऑक्टोबरांत जाता तितलें हार्ड कटींग करीचें हार्ड कटींग ऑक्टोबरांत न्ही ऑगस्टान पावस पळयता न्हू हार्ड कटींग म्हळ्यार कळटा तुमकां हार्ड प्रुनींग म्हणटात मोठ्या पोटे आले एक सारकें कट करचें ताजे उपरांत सप्टेंबर तावन सप्टेंबर ऑक्टोबर नोव्हेंबर 3 पडत वाडटा वाडटा काली मुळां तावन खंय पांठो पडला थंय काली सोय समाज दवरचे मागीर लांब आसल्यार पुरा कट करीचे खंय ताजे उपरांत नोव्हेंबर तावन डिसेंबर तावन फुलां येतात त्या वेळार आयिल्ल्या पांठे पुरो पांठे एक सारके आसात फुलां एक सारकीं सोबी ते काल म्हणटात हांगा पळय फुलां मांडून दवरल्या बरी तुज्या चट्टेंत तीं फुलां दिसतात म्हणून कितें करीचें एपडी हार्ड कटींग म्हळ्यार वस्ती रितीर आसतात तुमी बरें समजलें तुमकां तुमी आतां चिंतलें हांव खाली झाडा विशयान तुमकां सांगता म्हणून हार्ड कटींग म्हळ्यार वस्ते रितीर ताजे उपरांत 15 दिसांनी पुटी सॉफ्ट प्रुनींग म्हणटात हांगा सॉफ्ट प्रुनींग म्हळ्यार हर एक शुक्रार शेनवार जेजू तेंच म्हणटा मुझे तें आसो न्हू फळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातन घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचें आनी फळ दितलो चड फळ दिवचे खातीर सवर्ण बेंडता तोय सवरता आनी बेंडता थोडे फुडें आमकां इल्लेशें आमकां तीद दिता म्हळ्यार न्ही तुमकां आमकां न्ही पयलें म्हाकाय तशें बघतालें आतां कोणी तीद दिलें म्हाका जायना कित्याक म्हज्या बऱ्याक तांवें चिंतचें तेका हांवें सांगलें म्हजे विशयान ती तुमकां कितें तीद दिवंक आसलें तीद दिया कालत्यापणान स्विकार करता कित्याक तीद दिती चड फळ दिवचे खातीर देखणी मतींत वरा भाव भयण्यो ना जाल्यार आमी गेल्लो कीर पाटी येना आतल्या बरी तुज्या जावन गेल्लो पळय वेचीक पूत पाटी येनातल्या बरी चड फळ दिवच्या खातीर सवर्ण बेंडता त्या झाडां सवरूंक आसा बेंडूंक आसा चवथी वळवा आसा तुमी मुझे ते एकवटान रावा पूण हें फळ दी जाल्यार ताका सोडून गेल्यार फळ दिवंक जायना हे बी देवाचें उतर ओंपलां जाल्यार बी ओंपलां म्हणटाना ताजे एकवटांत रावा जाय आज कितल्या जाणांचे भावांचे ते अन्य धर्मांत आसले जावं इस्लाम धर्मांत गे हिंदू धर्मांत गे आनी खंयच्या दुसऱ्या धर्मांत आसले पूण जेजू स्विकार केल्या उपरांत तांकां बहिष्कार केलो तांकां घरांतून भायर घालें तांकां कश्ट दिलें तांकां दग दिलें मात्र न्ही सभा रितीन तांकां कितें म्हळ्यार हिंसा निंदा दिली पूण हांगा देवाचें उतर सांगता ते जेजू थंय कितें रावले तुमी मुझे ते एकवटान रावले परुसेक ती बिग जेचेर येयल्या ती साक्ष तुमी आयकल्या जावं पुरो पिटर अकबर म्हणून एका भावाची पयलें जेजूची वळख जेजू ताळो आयकलो ताज्या भावाक मुस्ताफाक ताज्या उपरांत तो सगळ्यांनी हांकां तोडवंक जायना आवयक वांग जावना पूण ताणें जेजूच्या नांवान म्हाका केल्लें मागणें तांच्याच कुटुंबांत आश्चर्य अद्भुत विचित्र जाताना मागीर वय सत म्हणटा आवय सत म्हणटा मात न्ही वय जेजू स्विकार केल्या उपरांत ताजो धाकटो भाव स्विकार करता आज तेगीच जाण भाव 3 कडेन देवाचे उतार परगट करना आसात तो पयलीं जेजूची वळख जाल्लो थंय आंध्रांत काजीपेट म्हणल्या कडेन वारंगल काजीपेट म्हणल्या कडेन आनी हो भाव साथ दितलो भाव बॉम्बेंत आनी ताजो आनी एकलो भाव आनी खंय म्हणलो तो तेका हांव कितें सांगता वडो कितें वाचलें चवथी वळ तुमी मुझे ते एकवटान रावा हें गरजेचें कोणी तुका सांडून दिते कोणें सांडल्या रे आमकां सांडी सोना कोणें फोटयल्या रे आमकां फोटो सोना ताचे नासतना ताचे संगी जियोंक अंदूक नासतना सासनाच्या ताचे संगी जियेतेल्या खंत दूख नासतना ससना देखून ताका सांडून आमी फळ दिना ताका सांडून जियेल्यार कोणूच फळ दिवंक शकनात म्हजें तें आसो न्हू चडीत फळ दिवच्या खातीर कितें करता वास्तवीक चवथी वळ संपूर्ण तरान तुमी मुझे ते एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे ते एकवटान रावतलो जशी एक फांटो वाली थंय एक जाव रावल्या करीत
फळ दिवंक सकना. फांटो केदोय मोठो जावन दी, केदोय व्हड जावन दी, केदोय लांब जावन दी, केदोय जावन दी, पुटपुडीत जावन दी, जर तर जशी एक फांटो वाली सवे एकवटांत रावना, एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक सकना, तशेंच म्हजे ते एक जावन रावल्या करीत तुम्ही फळ दिवंक सकना. साबारपडी कितें जाता, आमी देवान मिसलेले मनेर कितें जाता, जेजूक सांडून मागीर आमचेंच करता, आमचेंच तर आमी फळ दिना, तें फळ कांय ना, उरना भाव भयणीनो. ताजे एकवटांत रावल्यार मात्र आमी फळ दिता, येतेच फळ दिता, मात न्ही बाळचें तसलें फळ दिता, उरचें तसलें फळ दिता. हें गरजेचें. कोणी आसूं दी, ते वचून दी, तूं तुजो एकवटो जेजू समें सांडिनाका. 8वी वळ तांदून तूं जॉन चॅप्टर 15:8. तुम्ही यथेष्ट फळ दिवन म्हजे शिस्त म्हूण दाखोवन दिल्ल्यान म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. देखून आतां जेजून तुका सोरला, बेंडला आनी विंगड केला, विसून ताजो करून घेतला जाल्यार खंयच्या उद्देशान केला? जुवान सुवांजेला वचून 15 वळ 16 वास. तुम्ही म्हाका वेचून काडूंक ना, हांवें तुमकां वेचून काडल्या. तुम्ही भायर सन वचून फळ दिजय, उरचे तसलें फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्या. देखून आतां फाटीं बी आयच्या ताका ओपारेक आमी बी वमता, वट्टाची पुट्टू बी वमता गे. आतां हें बरें बिंगी पुट्टू बी कशें कळटा सांगा? आकाय आमी जबार स्टडी केली, युट्यूबार स्टडी केली. बिंग घालच्या पयलें 1 वर तरी उदकान भिजत घालीचे. पुट्टू आसलें पळय उपेता, टोळ्ळू पल्लू पुसकू दे, काण उडोवचे. आनी खंय पळय भितर हें आसा, बोंडू आसा, तें कितें जाता? बुडटा. देखून खंयचेंय बी घाल्यार जायना. हांगा जेजून विंचून काडलां तें बी, फळ दिवचें तसलें बी. आज जर तर जेजून म्हाका विंचून काडलेल्या उपरांत हांव फळ दिना तर हांव खंयच्या फायद्याक? पळय मू. देखून हांगा तुमी उरचें तसलें फळ दिवचे खातीर हांवें तुमकां विंचलां म्हणटा. आनी तसलें बी आज तुज्या जिवितांत उरचे खातीर कसलें बी आज जेजू तुका म्हाका आमकां दिवंक कशें व्हरता? एका फाटीं आयच्या शुभ वर्तमानेक मुई आपलेस्तकीस फळ दिशें पयले तो वंपी दिसवारात एक मनीस आपल्या शेतांत बी ओमता. दिसवारात तो निदोन आसूं वा जागो आसूं, तें किर्लता आनी वाडटा. आनी हें कशें म्हूण तस्स नेना. तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत तशेंच देवाचें उतर आमी काले मोतींत भयाट करून वचचें नाका. पूण तुजें मन नितळ आसा, काळीज नितळ आसा, तुजी कूड निश्कळ आसा, तुजें जिवीत देवाक मानवल्लें आसा, तें उतार तुजें तें गेल्लें तें निर्फळ जायना. तूं न्हिदोन आसतनाय या तूं न्ही हांवें म्हणलें न्ही घोडल, हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका, हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना. आतां कितलीं वर्सां जावन तुवें हांवें देवाचें उतर आयकलां वय मू. आमी तें बायहाट करची गरज आहा गे. तें जर तर तुवें सत मानलां, भावार्थान स्विकार केलां, तें तुजें तें बी ओंपलां आनी तें बी वाडत आसा हर एका घडये हर एका जाग्यार. तूं न्हिदोन आसूं या जागो आसूं म्हणटा, तें कितें जाता तुजें तें वाडटा. कशें वाडटा? तें किर्लता आनी वाडटा. तें किर्लालां बी जावन तूं रोवना, किर्लालां. देखून देवाचें उतार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें घाल्लें, म्हज्या हातूंत तें घाल्लें 30 वर्सां पयलें, तशेंच उरोंक ना. तें किर्लाता आनी वाडटा. मात्र न्ही किर्लो तशेंच लावन रोंपी जावन उरोंक ना, वाडटा. आनी हें कशें म्हूण तस्स नेना. साबारपडी हांव विजमीत पावतां. देवाचें उतार त्या दाळ स्विकार कशें तें न्ही स्विकार केल्ल्या वरी भावार्थ भरोसो पातयेने विश्वास गिन्यान समजोनी जाणवाय मोग मैपा शांती समाधान धैर्य बळ भलायकी उर्बा उमेद अबाब हें सकड खंय तावन येयलें? संवसारांत हांव येवंक ना, युनिवर्सिटींत हांव येवंक ना, म्हज्या शिकपाक हांव येवंक ना, ही उर्बा ही उमेद थंय हांव येवंक ना. देवाच्या उतरांत हांव न्हू. बेश्टेंच न्ही. सौम्य तुजे उतार जिविता वाट मोजी वच वाड धैर्य देता बळ दिता सदां जिवीत मोजे तुजें मात्र न्ही जिवीत जायत्यांचें जिवीत तें सुफळ करता.
काल्या का बहिणीची साक्षां आयकली झोपड्यांत खंय पळय पुरो कन्स्ट्रक्शन चलता व्हडलो बिल्डींग जाता ती काम करचे परत ते झोपडींक घालना आसात तांचे मदें वचोन बसोवन तांकां देत दिवन तांकां कितें खावंक व्हरून दिवंक तांकां न्हेसोवंक व्हरून दिवन ती इवान हांग कोरतात कितें कांबळ्यो आनी बरें व्हरून आनी कितें बुकयल्यांत एक भुरगें म्हणटा दीदी बाई थंडसे काल म्हणाले ते म्हाका थंड तोडूंक जायना म्हणटना हय खाण तिजें तूं उत्तर दिता पूण जावं पुरो ती व्हडल्याची मंथनाच्या कुटुंबांतली पूण जेजू मोगूप जाल्ल्या उपरांत पळय हांवें सांगलां तुमकां जेजू थंय जेजू तुजे संग आसा जाल्यार सेरेमाने कोडा आरामाणे अशें खंयचेंच हें धरिनात तितली तुका जेजूची वळख जाल्या जाल्यार तें देवाचें उतर तुजें थंय वाडलां आनी निजाय कितें एकवटान तूं आसा जाल्यार भाव भयण खंयचोय त्याग खंयचोय सॅक्रिफायस व्हडलो न्ही तो ऑप्शन येता स्पॉन्टेनियस म्हणटा आमी इंग्लिशांत स्पॉन्टेनियस म्हण तूं दोन पटी चिंत नाही तुजें जावन ऑप्शन तो येता त्या संदर्भार तें गरजेचें देखून तें किर्लाता वाडटा भूंय आपलेच तकीच फळ दिशें करता वाडोन वाडोन हाज्या पयलीं सांगलां न्ही बेश्टें वाडल्या पावना थोडें कितें करतात जायतें उदक घालता जायतें सारें घालतात गुन्हेंगी सदांय सारें घाल सदांय उदक घाल्या काल जाता सोरकेता म्हण आयकलां तुमी सोरकोवचें म्हण कालें थोडे पुटी थोड्यांक आज उतार फाल्यां उतार सदांय उतार चड जाल्यार कितें जाता आतां जेवलें चड जाल्यार कितें जाता जिने जाता वंगतात मात जुला बी जाता मात्रणी अजिर्णी जावन मागीर गॅस कॉन्स्टिपेशन जाता की ना देखून भावा भयण मागीर आमकां आयको मेळटलें सोंसणीकाय गरजेची मेळ्ळें म्हणून बाका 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 करून केल्यार मागीर तूं कितें जाता मागीर एक हप्तो एक म्हयनो खावंकूच मेळचें ना देखून प्रोसेस म्हणटा प्रोसेस मेळकालें आब्रामाक खंयच्या प्रायर देवान बसयलें 90 वर्सांचे प्रायर केदोळ जारी जालें हय 52 वर्सांचे प्रायर ताका वय म्हणून वय केदोळ जारी जालें 25 वर्सां 100 वर्सांचे प्रायर वय मू तर ताजी प्राय कितली 100 आनी साराची प्राय 90 वय मू 25 वर्सांची सोंसणी काय हांगा आमी कितें करता ना एकूच ना तें बऱ्याक पडना ताजो वेळ आसा ताका वाडावळ आसा पयलीं आपल्याक ते प्रोसेस म्हणटा ते प्रोसेस केलें पयलें पालवी उपरांत कणस शेकी मागीर पणस न्ही पालवी म्हळ्यार समजता तुमकां अंकरी वय अंकरी आयल्या उपरांत न्ही पालवी येवन मागीर तातूंत हें येता न्ही कणस येता कणस म्हळ्यार न्ही तरणे तुमी पळयलां न्ही वय वांग्याचें फूल जाल्ल्या उपरांत फुलांत ती एक वय खंयच्या बेंडाचें जाल्यार फूल येता फुलांत मागीर एक पिंपरी म्हणटा आमी हय ल्हान पिंपरी ती पिंपरी जाल्यार कितें जाता शेकी कणसान भरलेली दानी हांगा कणसान भरलेली भाता विशान गी नातन्या विशान गी गोवा विशान गी हांगा जेजू उलयता गोवा विशान कित्याक म्हळ्यार ती कितें जातालो गोव न्ही गे शीस कितें मोडून खाताले गोवाच्यो हांगा येवपार गोवाच्या कणशे विशांत तशेंच ऐका पूण फळ पिकतस ते लुवणेक तयार जालां देखून तो कैती घालता न्ही फळ पिकता पर्यंत राखा जाय भाव भयणीनो तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत फळ पिकल्या उपरांतच तें कितें करता कोयती घालता आनी कितें म्हणटा आमी ती हार्वेस्टींग म्हळ्यार लुवन न्ही देखून आज आमी तशें फळ दिवंक तयार जाल्या आमगे फळ दिवंक तयार जालें जाल्यार तूं येवन लुवता तीं फळां लुवल्या वेळार ती कोणाक तुका कितें हेरांक आतां तुजें तें म्हजें तें आमचें तें लुवणेचें म्हळ्यार कितें तुका आनी म्हाका आमकां करून वचचें गे देवाच्या उतरांनी तुका फळ दिशें केलां तुजें तें जानवाचें फळ बावर्ताचें फळ बोरवशाचें फळ सोंसणिकाचें फळ कालतपणाचें फळ ही सर फळां आतां पवित्र आत्म्याचीं फळां कितें आतां हांगा तुका देवाच्या उतर हाडटा आनी घालता कोण तुजें तें वाडाशें करता कोण आनी तीं फळां तुजें तें येशें करता कोण कसलीं फळां वाचून काड गॅलेशियन्स 5:22
फळ दिवचे म्हळ्यार हें आतां देवाच्या उतरावर हीं फळां तुजें तें म्हजें तें आमचें तें उत्पन्न जाल्यान गी उपजाल्यान गी फळां तयार आसात गी हेरांक दिवंक ऐका पूण आत्म्याचें फळ आत्म्याचीं फळां हीं मोग संतोष समाधान सोंसणीकाय दयाळाय बरेंपण विश्वासीपण बळेपण स्वदमन. देखून आज देवाचें उतर बिये तूं आनी हांव आमी स्विकार करतना खंयचें फळ तुजें तें म्हजें तें आमचें तें ना तें बी आज ओंपी जे देवाच्या उतरां मारिपाक म्हजें थंय सोंसणीकाय उणी आसा म्हजें थंय जावं प्रकाल्तेपण उणें आसा म्हजें थंय जावं मोग उणो आसा म्हजें थंय जावं दयाळाय मोवाळाय उणी आसा म्हजें थंय आनी कितें उणें आसा तें आनी हें बरयलें आपणान न्ही गे आतां मदर तर ते घेवन आयली गी येतानंतर पुरा घेवन आयली गी तिणें केल्ली ती सेवा केदाळ तिजें ती उत्पन्न जाल्ली जेजूक आहा ते भाव भयण जल्माताना हें सकट घेवन आमी जल्माना हें तुका आनी म्हाका आमकां असो व्हरता बेंडटा आनी कितें आमकां पळय देवाक मनमना तें तुजें तावन म्हजें तावन आमचें तावन काण उडयता त्या दाळा मात्र आमचें तें जाय जाल्लीं फळां दयाळाय मोवाळाय मोग मैपास शांती समाधान संतोष उल्हास सोंसणीकाय आनी सोडदोड बोक्साने नाजाल्यार हीं फळां नात आमचें थंय ते खाली देवाचे उतार खंय पडुल्ल्या बरी हें खंय मेरेर पडुल्ल्या बरी नाजाल्यार खंय कटपा सुवातेर पडल्या बरी ना कांठ्या चडकुटा मदें पडुल्ल्या बरी. देखून साबारपटी कितें जाता देवाचे उतार आमचें थंय किरलोंक वाडोंक फळ दिवंक सोडिना कित्याक म्हळ्यार आमच्या भोंवतणी आसलें कितें जाता आमकां चिरीट दितात. देखून हांव परत साबार जाणांक तुमकां आनी की देवाचे उतर इतलें आयकल्या उपरांत कित्याक फळ दिवंक शकना कित्याक म्हळ्यार आनी तशें म्हणचें ताणें तशें म्हणचें आनी तशें सांगचें आमी कोणा कोणाचे अभिप्रायकान येवन आमी आसांव देखून देखून फळ दितना मात्र ती फळां तुजे खातीर गी सांगा तूं एक रूख वयस जाल्यार फळ दिवंक यथेश्ट फळ दिवं तुमी भायर वसाचें म्हणालो उलोवप न्ही जेजू परत वाचती वळो जॉन 15:16 कित्याक विंसला तुमी भायर सन वचून फळ दिसय आनी उरचें तसलें फळ दिसय हांवें तुमकां नेमल्यात उरचें तसलें फळ आतां कितें उरता तुवें दाखयलो तो मोग उरता तुवें दाखयली ती दया उरता तुवें दाखयली काकळत उरता तुवें दाखयलें तें कितें म्हणटा तें बरें मोन तें उरता. असं साक्षी आयकतना साबार जाण सांगलें म्हाका म्हज्या हातूंत समाजीन मेळना नातलो मोग हांगासर मेळ्ळो म्हाका स्वागत नातलो म्हजी कोणी सारकतली नातली पूण ह्या जेजूक वळखल्या भुरग्यांत म्हाका तें मेळ्ळें. हीं फळां भाव भयणीन सुवार्थ म्हळ्यार खाली देवाचें उतार दिवचें न्ही सुवार्थ म्हळ्यार कितें जाता व्हडलें सांगलें काणी बदलिता जिणी मन बदलून पातकी जिणी बदलून बरी जिणी. देखून परतून सांगता हें देवाचें रास तुजें करून घेतल्या शिवाय तें देवाचें रास तुवें हेरांक दिवंक जायना. ऐका खंयचें तें मुखार ऐका सस्वाच्या बिया विशयांत सस्वाच्या बियाची ओपार आतां सस्वाचें बी व्हडलां न्ही बिकना बरी हे आवकाडोची बी आसता येदी व्हडली आनी खंयची बी आसा हांगा पळय सासांव जेजून मुखार दवरला सासांव तुका आनी म्हाका आमकां दिवंक एक लिसांव आनी कितें तें लिसांव ऐका तो म्हणा लागलो देवाचें राज आमी कित्याक सरी करी देवाचें राज गुत्तपुटी सगळें दिवंक जायना तुका. देवाचें राज म्हळ्यार कितें पवित्र मन दिता तो संतोष समाधान वाचून काडते आमी वाचता रोमन्स चॅप्टर 14:17 रोमाकारां बरयल्लें पत्रां 14 आनी वोल्ड 17 एकूच पुटी एकाच दिसा रेत रकवलें सकट म्हाका मेळोंक जायना भाव भयण कित्याक देवाचें राज खावच्यात आनी पिवच्यात दाटा पडना बगार नीत समाधान नीत पाळच्यांत समाधान जोडच्यांत आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यांत ते आटापून आसा. एकूच दीस मेळटा की एका दिसा रेत रकवलें सकट मेळटा की हांगा सासवाच्या बियाक सरी केलां तें राज देवाचें राज. पूण पयलीं आसलें गे आमचें ती आतां वाडलां गी ना वाडत आसा की ना सडत आसा की ना चड आनी चड आमी जेजूक लागीं सरतना चड आनी चड आमी देवाचें उतर स्विकार करतना देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी देवाक मानवाची जिणी जी येतना आमचें तें वाडत वेता की ना सडत वेता की ना. देवाचें राज म्हळ्यार तें भाव भयण आनी तें मेळ्ळ्या उपरांत आमी संवसाराक पळयना संवसाराचें खंयचेंच तुका लेखाक येना. खरेंच तुवें आनी हांवें आनी तुवें आमी देवाचें राज जोडलां तर संवसाराचें खंयचेंच तुका लेखाक आसोनूच खंयचेंच
कित्याक संवसारांत शांती ना, समाधान ना, संतोष ना, हें ना, तें परत एक आर्टिफिशियल एका घडयेक. आमचे भाव गेल्ले बंबय एका हप्त्याक आनी मागीर फाटीवर म्हणटा आनी नाका आबा म्हणून, आनी म्हणी वच्ची ना म्हणून. पुरा खोणून घाला मात्र न्ही, थंय वचना फाटी येता शेळ घी, कोंकली घी, आनी कितें घी, ताप घी, नाका आनी म्हणून. हांवें पयल्याच कितल्या वर्सां पयल्यान निर्णय घेतला, थंय नाका आनी खंय नाका. कित्याक म्हळ्यार आमी आमचें समाधान वगडयता, आमचो संतोश वगडयता, आमची भलायकी वगडयता, मात आमचो संबंद वगडयता. ते वचून आतां फाटीं येयल्ल्या उपरांत हें जालें तें जालें, हें म्हणलें तें केलें, हें केलें, आनी म्हणलें तें म्हणलें, पुराय पळय न्ही. आनी हें तुवें जोडी जेल्लो कितलो तेंप लागला तुका? वगडावंक कितलो वेळ जाता? वगडावंक कितलो वेळ जाय? एक घडी. जोडूंक सासवाचें बी तुका शिकयता, आयका. तो म्हणा लागलो, देवाचें राज आमी कित्याक सरी करीत वा खंयची ओपार दिवन आमी तें चित्रावीत? ते सासवाच्या बिया बरी म्हणये. म्हळ्यार सासवाच्या ल्हान बिया बरी. डॉट आतां स्टार्ट जाता भाव म्हयन्यान. हें सर्गींचें राज सांगिना, एक डॉट म्हणया. डॉट म्हाका गुता मो, एक डॉट. सासवाच्या बिया आतां सुरू जाल्ल्या बरी. ते आपसून ते कुत मुडो तांदूळ आयल्या बरी येना, व्हडलो पोणो आयल्ल्या बरी दिल्ल्या बरी येना तुका आनी म्हाका आमकां. देखून आमी कितलो जागृत काय तें पळय न्ही, वाडयचें सडयचें आनी सुस्नी काय तें आमी राखोन रावचें तें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें वाडत वचूंक. सासवाच्या बियाक सरी केलां आनी ते सासवाचे बी सर बियां प्रास मातयेंत ओंपल्ल्या वेळार ते बुंत रोयलेल्या सर्व बिया काणा प्रासलान. न्ही थोडे फावटी हांगा भाजयेचें बी हांव घालता, बारीक आसतात. देखून आमी एक हिकमत करची, ती तुमी करता तें तशेंच घालीना हांव. ती बारीक रेंवां न्ही तातूंत बरसूनचें बियां आसा इतलेशें तें कळी म्हूण घालतलो तूं. तो सोमा मेळना, आतां चिटकाता. देखून बरीशी रेंव काडयोची ना, त्या रेंवेंत बरें बरसून मागीर रेंवेंत जाल्यार थोडे फावटी पुडू लावडत पडटा. येद्देशें बी कालें म्हणटा भिकान म्हणूंक जायना. त्यो आतां साप कर मुया तांचें तोंड दिसता तुमकां. सापतात की ना? सापल्या वेळार कळटालें सापली म्हणून, ना ताचें तोंड दिसता काय दिसता. सासवाचें बी तशें ल्हान. ते बुंत रोयलेल्या सर बिया काणा प्रासलान, पूण ओमतस ते किर्लोन वाडटा आनी सर्व झाडां प्रास ते व्हड जाता. आतां अर्थ कितें? आतां चड झाडां प्रास व्हड न्ही, झाडां प्रास, रुखां प्रास म्हणून ना जेजून. जायत गी थोडे फावटी म्हणून बरो आमकां तक्षण येता मतीक, कालें जेजू कालें व्हडलें जड म्हणटा. चड झाडां प्रास, झाडां दुसरी रूख दुसरें वय मू. झाडां म्हळ्यार खाली वय. हांगा झाडाक कित्याक सरी केलां? जायते पांटे येतात. तुमी पळयले सासवाचे हांगा आमच्या ह्या जाग्यार पळोवंक मेळना, पूण तुमी आंध्रा गेल्यार थंय पुराय लेवेल जागो आनी पुराय एकरां गटल्यान ती फुलां येताना सगळो जागो हळडुवो दिसता तुका. सगळो जागो सासवाची झाडां म्हळ्यार तशीं. आनी कितले पांटे, एक दोन पांटे न्ही. आनी ती झाडां फुलां येवन जाल्ल्या उपरांत सांगो जाताना पळयचे पुरो कितलो सांगो म्हणना. सगळ्या गाद्यान तूं पळयताय तुका दिसता तो इतलो लांब सांगोत. तूं एक ल्हानशें बी कितले पांटे, कितलीं फुलां, कितले बियां. अर्थ कितें? अर्थ कितें? यथेश्ट फळ म्हळ्यार अर्थ हो बा म्हयने. एका झाडार एक फळ न्ही. ओती एक पपायची संशय आमच्या जाग्यार न्ही, आमच्या गेटी मुखार इतली लांब गेल्या गी बारीक. आमच्या लॉरेसा बरी एकूच पपाया. जाल्यार मागीर वचून पळया येतेच पळगी. पयलीं हांगा पपायचे रूख पळयले म्हण तुमी, तुमचे दीस लागून ते परे गेले. ते लक्ष्मण पालर येते व्हडले लक्ष्मण पाल जाताले ती न्ही किल्यांचे. कोण एक वचून काल तुमच्या लक्ष्मण पालाचे पोणो जाल्यात गी म्हणली काही. आतां येदीची इशी जाल्यात तुमच्या जिबेक लाशे. देखून हांगा कुमगार दितना कोणाची जीब पळोवंक नाका म्हाका. थोड्यांची जीब इतलो काळ्यो काळ्यात गेले आशे भरलांगी बाबा तांचे कडेन उलयल्यार मागीर आमी लासोंका पातये नाकात. काल सांगचे म्हळ्यार पळया न्ही असले बरें आमी शिकायचे बाबा न्ही. इतलो लांब येतो व्हडलो रूख येद्देशी पपाय. येद्देशें बी आनी येद्द व्हडले हाजे झाडार इतली सासांव.
बेसांवय की न्ही ल्हानशा बियाता न्हू येद्या व्हडल्या सासवाच्या झाडाचेर इतलें सासाव जाता बेसांवय की न्ही हें जावन आसा तुका आनी म्हाका आमकां लिसांव शिका देवाचें राज अशें तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें वाडा जाय म्हणटा जेजू वास मुखार आनी व्हड फांटे सोडतात व्हड फांटे सोडतात अंतरळाची चुकणी येवन ताचे सावळेक घोंटेर बांदतात व्हडले फांटे सोडतात म्हळ्यार कालें चोर पांट्याचे जायत्यांक आसरो म्हणून अर्थ इतले पांटे सोडतात अरे एका म्हणटा एकच पांटो आसल्यार खंयच्या एका सुकण्याक आसरो वय मू इतले पांटे आसात गी इतलीं फळां आसात गी जायत्यांक आसरो तुज्या फळां मुखांतर जायत्यांक आसरो समजताय देवाच्या उतरां वरी असलीं फळां आत्मीक फळां तुवें जोडिल्ल्या वेळार तें एकल्याक फळ न्ही आसरो न्ही तुजो मोग एकल्याक आसरो न्ही तुजें कितें म्हणटा कालतेपण एकल्याक आसरो न्ही तुजें उदारपण एकल्याक आसरो न्ही तुजी सोसणीकाय एकल्याक आसरो न्ही जायत्यांक आसरो आकाशाची सुकणी येवन कितें करतात ताचे सावळेक घोंटेर बांदतात तुज्या आश्रयाकाल आतां कशें देव तुका आनी म्हाका आमकां आसरो वय मू देवाच्या आश्रयाकाल कोण हांव आनी तूं मात्र संगी जायतीं आसात पळया चिंतून पळया देव म्हजो आसरो देव म्हजें बळ म्हणटा आमी देवाच्या आश्रयाकाल काल हांव एकलोच गी आमी थोडींच गी सगळो संवसार आसा की ना तरी फळ दिवचो रूख तूं आनी हांव आमी जाता देवाच्या उतरा वरवीं जिवीत तुवें आनी हांवें आपणायलां तर आमच्या आश्रयाकाल आमच्या सावळेंत जायत्यांक आसरो लाभोंक जाय तेन्ना कितल्या जाणांक आसरो जाला दिवच्यान न्ही म्हळ्यार म्हज्या सावळेंत म्हणल्यार बरें म्हज्या मोगांत म्हज्या एकवटांत म्हज्या कालतेपणांत म्हज्या सोसणीकायांत या म्हज्या कितें म्हणटा उदारपणांत म्हज्या बऱ्या मनांत म्हज्या बऱ्यापणांत पयतपणांत म्हज्या भाग्यवंतपणांत कितल्या जाणांक आसरो आमी म्हणटा आसरो म्हजो आदार म्हजो तुंस म्हजो बरवस आसरो म्हजो आदार म्हजो तुंस म्हजो देखून आतां हेंच आमी विचारया हांव कितल्या जाणां आसरो जालां कितल्या जाणांक हांव आदार जालां कितल्या जाणांक आज हांव जिवीत जालां कितल्या जाणांक हांव आज उजवाड जालां आतां जायचें जाल्यार तुवें तें आपणायचें हें खंय जावन येता तुका खंय जावन येता आतां जावं पळय तुमकां तुमी काम केल्या वरी तुमकां तुमच्या बँकांत एकावंटांत न्ही दुडू येता वय मू पूण हें देवाच्या रास खंय जावन येता तुका आनी म्हाका आमकां उतार म्हणल्यार बियांत जावन देवाचें उतार म्हणल्यार बियांत जावन आनी ते सासवाच्या बियांक सरी केलां तें देवाच्या उतराचो स्विकार केला सत म्हणून मानून घेतलां तर ते देवाच्या उतरांचें तुवें जिवीत बांदून हाडलां तर आनी देवाच्या उतरा वरवींच तुवें तुजें तें कितें पळय नाका जाल्लें फळ दिनातलें सगळें सोरून बेंडून खाण उडयलां तर कितल्या जाणांक आमी आसरो जावंक साध्य जाता देखून एका जिवा सदाशिवा नाका आमकां हांव आनी म्हजो देव म्हाका पुरो म्हणचें नाका आज देवाच्या रास तुवें जोडलां तर तें देवाच्या राज हेरांक जाय जे आसरो ह्या सस्वाच्या बिया बरी तें जड जावन पांटे जावन कितें जाता जायत्या सुकण्यांक येवन घोंटेर बांदूंक तयार जाता तशें आनी ओपारीनी शिकोवन असल्या साबार ओपारीनी लोकांचे समजणे तेकीत उलोवन आतां हांगा आमी आयकले दोनूच ओपारी वय मू पूण हांगासर तुका आनी म्हाका आमकां कितले ओपारी आयकूंक मेळटात आतां जेजून दिल्यो ओपाऱ्यो वय मू एक काले म्हणटात एक धाकलो वय की न्ही पूण ताणें सरी केलां कोणाक देवाच्या ते देवाच्या रास जोडूंक एक तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखयल्या हांगाय आमच्या शिकोवण्यांत आमी जायत्यो तुमकां ओपारी ह्या गडितां ह्या दाखले दिता ते दाखले तेन्ना रावना त्या दाखल्या मुखांतर त्या गडिता मुखांतर तो संदेश हांवें सांगलें तो आपणाया देखून हांगा जेजू तेच करतालो जायत्या कितें म्हणटा ओपारी मुखांतर ओपारीनी लोकांचे समजणे तेकीत उलोवन जेजू तांकां शिकयतलो आतां हे दोन बरें आतां आमकां काय केलें समजाता की ना समजालें की ना समजानातलें आसा गे आमकां देवाचें कदाळ चड समजता आमकां ताका सरी जाल्लीं कंतारां म्हणटा समजता की ना ताका सरी जाल्लीं गडितां सांगता समजता की ना ताका सरी जाल्ल्यो कांय खाण्यो आसा जाल्यार सांगता ना या ताका सरी जाल्ले कितें म्हणटा जोक जाल्यार जोक सांगता ना समजता की ना देखून खाली ओपारी जावन आसा काले म्हणटात एक चॅनल म्हणटा आमी इंग्लिशान चॅनल म्हळ्यार कशें पायप उदक येजें जाल्यार कितें जाय आमकां पायप येजे वय मू पायपांतल्यान येता उदक वय गी आपशें तेना न्ही गी तशें हे मिडियम म्हणटा आमी मिडियम तुजी भास जावन दी या तुजी कितें म्हणटात थोड्यो म्हणटात तुवें वापरच्यो थोड्यो ओपारी जावन दी
ते खाली तुका आनी म्हाका आमकां तो संदेश तुका आनी म्हाका आमकां हाडून दिवचे खातीर. देखून मुख्य कितें गरजेचें कितें संदेश. त्या विशयान आतां आयको हेच्या पयल्या वाचपांत एका काळार आमी कशें आसलें हो संदेश तुवें आनी हांवें आमी घट्ट स्विकार केला तर आज तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत कितें जायचें. हेब्रेवांक बरोवन सांग पावल सांगता अवस्वर 10 आनी वळू 32 तावन 30 आनी 9 पर्यंत ऐका. Hebrews chapter 10 verse 32 to 39. तर आदल्या दिसांचो उगडास करा. उगडास करतात गी इल्लो वेळ रावया गी. मारयान सांगलें आदल्या वर्साचो न्ही दिसांचो. आदलो तो उगडास केल्यार तो न्ही. दोळ्यांनी भरता दुकां तो न्ही. एका काळार आमी कशें आसलें. एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत वचून 2 वळी 1 आनी 2 सांगता. एका काळार तुज्या म्हज्या आमच्या अपराधा वरवीं पातका वरवीं ना समजण्या वरवीं काळोखा वरवीं ह्या संवसाराच्या इश्टगती वरवीं ह्या कोठेपणा वरवीं ह्या आमच्या अधर्मा वरवीं ह्या अनश्ट सांगता आमी जियेल्ल्या वरवीं कितें जावन आसलें. ऐका Ephesians chapter 2 verse 1 and 2. तुमच्या अपराधा आनी पातका वरवीं एका काळार एक काळार तुमी मेल्ल्या. आमी मेल्ल्या. तवळ तुमी मेल्लें चड फळ दिता. पळया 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 एका काळार आमी मेल्ल्या म्हणल्यार अर्थ कितें. कुडीन जीव आसलो फळ दिनातले हांव. फळ दिनातले हांव. एका काळार आमी मेल्ल्या. कित्याक मेल्ल्या आमच्या पातका वरवीं अपराधा वरवीं आमी मेल्ल्या. तवळ तुमी ह्या संवसाराचे कोटे वाटेन चलोन आसले. पळया देवाचें उतर आमकां प्राप्त जायनातल्या वेळार आमी संवसाराचें जावन आसलें. संवसाराच्या कोट्या वाटेन आमी जिवन आसलें. कोट्या सांगात रावून आसलें. कोट्यांची इश्टागात आमी जोडून आसलें. अंतरळा वयल्या सीधा सांगता कोणे तुका आनी म्हाका आमकां ह्या देवाच्या उतरांत सतत पयस केल्लो अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांचे अधिपती. आज जें कितें हांव तुमकां सांगता न्ही साक्ष आयकतना सबारतनाच्या तोंडांतल्यान हांव आयकोचें. हे पयलीं अणभवटे आसले अक्रिस्तांव आसले अन्य जातींत आसले अन्य धर्मांत आसले. आज तांकां उगड्यापण जाला. म्हाका कितलो संतोश करता. तो म्हणटात देव देव साराणी तूं. आज ते सांगतात दोनूच सक्त्यो आसात. एक देवाची सकत एक देवसाची सकत. खंयच्या सक्तेन तुका वटला म्हूण ती सरतात. हांवें सांगलें अबा म्हाका उगड्यापण जाल्लें तांकां तें देवान उगड्यापण केलां म्हळ्यार तांकां कळीत केलां. आज म्हणटात ना धर्म ना आमकां धर्म ना आमी हें ना खाली आज जेजू ते आमकां जिवीत आनी जेजू नातल्यार आमकां नास मरण. देरान सांगतात. देखून अंतराळ आसा सकत तुका आनी म्हाका आमकां पयलें विंगड केल्लें कोणें. ह्या फळ दिनासतना केल्लें कोणें. काळोखा उडयल्लें कोणें. ह्या तुका आनी म्हाका आमकां असक्त केल्लें कोणें. ऐका ऐका अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांचे अधिपती. तशेंच देवाचे उतर मस्तून चलतेल्या मध्ये रास करता. त्या आत्म्याक देवाचे उतार मस्तून चलतेल्या मध्ये हें घट्ट धरा. जेन्ना देवाचे उतार तूं घट्ट धरी नाही तुजी आनी म्हजी गतीत कोण तुका चलयता. अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासांचो अधिपती चलयता. खाली देवाचे उतार भाव भयणीनो. देवाचे उतार मस्तून चलतेल्या मध्ये रास करता. चलतेल्या मध्ये रास करता. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां कोरिंथीकारांक बरयल्या पत्रांत त्या 4:4 सुवार्थेंतलो उजवाड तांणी पळयनाय म्हणून. ऐका सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाय म्हणून. 2 Corinthians 4:4 ह्या संवसाराचे अधिपती सुवार्थेंत आसा उजवाड. सुवार्थेंत आसा तुमी फळ दिवचें तें जिवीत. सुवार्थेंत आसा मोग मायपा शांती समाधान. सुवार्थेंत आसा गिन्यान समजून जाणून. सुवार्थेंत आसा सर्गींचे राज. हे तुमी जोडी नाये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो विश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात. हाचे वरवीं देवाचेंच सारके जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकनान. आतां हांव तुमकां सांगचें न्ही हांव काळे तुमकां धाकल्याक सांगचें. थोड्या कारणा खातीर थोडी हांगा गजाल शुक्रासनार येवची थोड्या कारणा खातीर तांकां कारण आसात. जावं पुरो थोडे दीस गी थोडे हप्ते गी थोडे म्हयने हांगा 7th आसली थोडी कारणा खातीर ती वेतात. पण पार्टी आयल्या उपरांत 7th तांचे बदलावन हांव पळयता. तांणी वाचतानाच गडबड जावची पळयता. ह्या तांणी हांगा कितेंय सेवा दितना तातूंत जावची पळयता. तुमी चिंता पुरो आतां जावं पुरो हांव 3 हप्तो गेलो हे 3 म्हयने गेलो काल जालें कितें जालें. हे 3 हप्त्यांनी 3 म्हयन्यांनी 1 दीस जाल्यार तुकाच तूं पाटी वता आनी पाटी येताना तुजें तें बदलावन दिसता. तूं एका दिसाक ना आयच्या राती म्हाका आतां वचूंक आसा त्या पार्टीक वचून येता दुसऱ्या सकाळींत तुजें थंय ती बदलावन दिसता परिवर्तन दिसता. कित्याक ह्या संस्थेचे अधिपतीन सुवातेंत आसलो उजवाड तुजे तावन खाण उडयला आनी काळोख ताजे तुजें तें हाण घाला.
तुम्ही मी सतमानाया सतमाने नसा राव ते तुमकां सोडूल्लें पूण हाजो परिणाम हांवें हांगासर पळयला. हांवें एकल्याक सांगलें हांगा खाली थोडेच दीस नातले पट्ट येता ह्या दिसांनी कित्याक पयलींच्या बरी तुका वाचूंक जायना, पयलींच्या बरी कित्याक तुका काडूंक जायना, पयलींच्या बरी कित्याक तुजी कितें एकाग्रता म्हणटा आमी कितें कॉन्सन्ट्रेशन ना हांवें सीदा विचारलां. हांव कित्याक तुमकां 17 दितांक मेळ्ळें इतलें सत कितें वाचलें तुवें सुवात तेंत आसलो उजवाड. देवाचे सारखे जावन असलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्तेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकना. भाव भयणींना इडें दिनाकात. तुमी चिंता प्रकार जाता आमी सुखान आसतना कितें जाता गेल्यार कितें जाता एक हप्तो नातल्या कितें जाता एक म्हयनो नातल्या कितें जाता हांवें थोडे दीस रजा काडल्यार कितें जाता न्ही सगळें सुकोवन वता. एक हप्तो उदक घालना जाल्यार कितें जाता सांगा तुमी सांगा. एक हप्तो तुमी जेवी नाल्यार कितें जाता. नाका तुमकां हांवें सांगचें म्हळ्यार काय वता हें करचें न्ही तुमकां दाखोवन दिवचें. देखून तो फाटी आयने वासायचे पयले वासाप आदल्या दिसाचो उगडास करा. आदल्या दिसाचो उगडास करा. त्या दिसांनी तुमकां देवाचो उजवाड मेळटस कश्टांचे वडेक झूज तुमी झुजले. उजवाड जोडच्या खातीर पळय हें नवें जिवीत जोडच्या खातीर सुलाभ घे. सांगा सुलाभ घे. त्याग नातलो गी सॅक्रिफायस नातलो गी सांडूंक नातलें गी. मोकोरूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे सरशे मोकोरूंक. त्याग आसा भाव भयणीनो सॅक्रिफायस आसा नातल्यार आमी हांगा येवन पावते ना. होकडावंक सुलाभ पोरतनी एक घडी चिंतन नाका म्हूण गेल्या जालें वेची पुता गेल्यात जोडूंक भारी कश्ट परत जोडूंक भारी कश्ट तें तुमकां 17. एक वाटेन सोमेस्ताहुची निंदा आनी दगदणी तुमी भोगली. कितली दगदणी आमी भोगुल्ली कितली निंदा आमी भोगुल्ली कितले आमकां दैत्यांनी न्ही नाकारलें या नेगारलें या आमकां समाजांतलें भायर घाल्लें पुरो आसा त्या दाळा पुरो भोगुल्लें. पूण मुखार ऐका आनी एक वाटेन तसले कश्ट सोंसतेल्यांचे संगाती तुमी जाल्यात. एकामेकाचे कश्ट सोंसतना एकामेकाक जाल्ली निंदा तुमी आयकतना एकामेकाक थंय जाल्ली बदलाव ते सकट सांडून तुमी जेजूच्या एकवटांत येता आसतना धैर्य गिना. आतां तूं एकलोच हांव एकलो तुगी आमी सकट सांडून जेजू फाटलो करतलो एक एकले गी आमी जायतीं जाणां आसात. आतां एका कुटुंबा बदला जायतीं कुटुंबां तुजें कुटां वयगी न्ही जेजून बसयलें गी न्ही कोणाक सिमोन पेद्रूक आमकां कितें मेळटलें म्हणल्याक या तूं जिवन आनी ताचें कितें मेळटलें आवय बापय भाव भयणी आनी हे टेस्ट देनी सम्याक विश्वास रावल्यार कांय उणें ना भाव म्हण. आज सत्यान सांगलो आज मसी लोक म्हणटात तांकां मसी लोक हिंदींत मसी लोक म्हळ्यार आमी क्रिस्तांव म्हणटा न्ही पूण तांच्या तो मसी लोक म्हळ्यार मसी को जिसने स्वीकार किया वो मसी लोक सम्याच्या एकवटांत आसले. तांचें कुटुंब ल्हान न्ही आमचें कुटुंब व्हडलें सगळो संवसार आसा आमचें कुटुंब. देखून केदार तुवें हांव जेजू सो म्हूण सांगतना आनी कोण जेजूचे असले तुका तुजो तिरस्कार करिनात स्वागत करतात. पूण हांव क्रिस्तांव हांव ह्या डिनोमिनेशन त्या डिनोमिनेशनाचो म्हणा नाका तें गरजेचें. हांव कोण आसो पुता तूं कोण आसो दादा हांव मम्मी हांव कोणाची बाळा तूं कोणाची तूं बाळ हांव मम्मी. देखून हे केदाळे मतीन दवरा एकामेकाक आमी कितें जोडलां. बंदेत आसलेल्याच्या कती दुकांत लेगून तुमी वांटो घेतलो आनी तुमचे आस्त बदीक लुटून व्हरूंक तुमी संतोषान सोडलें. न्ही जेजू आमच्या आस्त आनी गिरेस्काय जाताना ही संवसारी आस्त कितें जावन आसा. सबार जाण खरेंच जेजूक वळखल्यात न्ही म्हजो जागो येलात आनी व्हरून दी आस्त भितर घाल्या व्हरून दी. बरला म्हाका जेजून दिला ताजे आस्त ताजो दुडू ताजे भांगार ताजी गिरेस्काय दिनातलें जेजून म्हाका दिलां कितें तें शांत समाधान ओ संतोष ओ मोग मायपास कितें म्हणटा हें पळयत पण घेवन पण
असा बार जाणा खरेंच तुमचे जो वळखलो तुका व्हरूंक सोडटाय न्ही तुजो दोगलो विसारतल्यांक तो शेलोय बा शेलेकन व्हरूंक दिनाकात न्ही दोगलो व्हरूंक सोदतल्यांक शेलेकन म्हजो दोगलो व्हरताय न्ही म्हजी कापाडी व्हर म्हूण सांगा नाका शेलोय व्हरूंक दी पळय न्ही कितल्या जाण तुका लुटला जाल्यार ताका लुटूंक सोडलां कित्याक ताचे प्रास चड बरी आनी शाश्वीत बाळटा तसली ग्रेस्तकाय तुमचे स्वाधीन आसा म्हूण तुमी जाणा जाल्यार संवसारांत ग्रेस्त म्हळ्यार रावून म्हूण सांगलें आयकल्या तुमी खंयच्यात पडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर खेत्या जाय सोमी मोजे वर्तेंदार ताका खंयचें सरी जाय वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर खेत्याक जाय सोमी मोजे वर्तेंदार उडोवली आमी गायले न्ही जेजू तूं म्हजो वयस जेजू तूं म्हजें दार जेजू तूं म्हजो वयस जेजू तूं म्हजें आसा बार पटी उडोवली भाऊ మీరు మొత్తాच्या खातीर मागया उडोली ते सांगून दिलां बाबा डेनिसा खातीर ताका कठीण दंपरांची दूख आसा उडो म्हणजे सांगता आयलो हाका मेळ्ळो ताका मेळ्ळा सांगलें आनी कोणाकी मेळ्ळा नाका एजेकिएल 37:1-14 परत परत वास सकाळीं वास संजेरी वास तो श्वास हाडां भितर येयल्लो तो श्वास तुज्या हाडांत येतलो भितर येतलो तुजी हाडांची दुख्ख नपयस करतलो म्हूण सांगलें ताका हांवें प्रेज द लॉर्ड आमेन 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 कितें हांगा देवाची उतर सांगता ही संवसाराची लूट तुवें तांकां व्हरूंक सोडली ग्रेस काय तांकां लुटूंक सोडली कित्याक ताचे प्रास चड बरी ताच्या प्रास चड बरी आनी शाश्वीत बाळटा तसली ग्रेस्त काय मात्र न्ही शाश्वीत उरताच आसली बाळताच आसली ससनाची ग्रेस काय तुमचे स्वाधीन आसा म्हूण खंयची ती ससनाची ग्रेस काय जेजू सर्गीचे राज उडोवला आयकले ते ओपारी कोणा विशयांत ते क्षणीक गे ससनीक सर्गींचे राज राज सर्गींचे देवा बापाचे पोरजोळीत ते सोबीत मोतयाचे तयार केला आमकां देवान मोगान पे शाश्वीत ते आमचे राज सर्गींचे देवा बापाचे पोरजोळीत ते सोबीत मोतयाचे तयार केला आमकां देवान मोगान ते शाश्वीत ते आमचे शाश्वीत ते आमचे आनी ती शाश्वीत ग्रेस्त काय म्हणटा सांग पावल हेब्रावां बरोवन ही ग्रेस्त काय संवसारीक ग्रेस्त काय तुवें व्हरूंक सोडली पूण ही शाश्वीत ग्रेस्त काय तुवें आपणायली तर आतां तुमचें धैर्य सांडी नाकात देखून धैर्य सांडी नाकात येताना व्हरूंक आसाय येताना हाडलाय कितलें आसूं व्हरूंक जाताय ती काल्याक फायद्याक ना देखून धैर्य सांडी नाकात हें गेलें तें गेलें खंयचें गेलें वचूंक सोडा तें पोराय उज्यांत उलपोन पोराय नासन गेला वय मू काल हांव एक विडियो पळोवन नासलो बायबला चित्त पुराय हिंदींत सगळो बायबल तो तुका मोठ्यान मोठ्यान सांगतात जेन्ना निरो म्हणलो राय आसलो कितें जालें जाणात की तुमी ताका जायतीं शहरां कितलीं 10 शहरां कितें उलपोन हें जाल्ले लोक लाखां लाखांनी लोक मेला आनी हो बरें हें करून कितें घालतालो न्ही रावळ्यारांत गिटार न्ही तें काल म्हणटा ताका वायलीन न्ही दाविदा हाडे आसलें न्ही किन्नरी किन्नरी पुराय दाखयलां त्या विडियो पुरो उलपन उलपन व्हडले व्हडले बिल्डींग महाल पळय सगळे आतां पोरा अमेरिकान कितें जालें हॉलिवुडाचें खाली जालें वुड आसलें पळय खाली वुड जालें हॉलिवूड आसलें ते खंयचे वर जाणां बांबय न्ही न्हू कालच तूं न्यूसान पळयलें हांवें प्लेन येता 60 आनी 4 जाणांक घेवन प्लेन येता देंवता देंवता तो एक हेलिकॉप्टर येवन ताका अटॅक हें जाता डॅश जाता हेलिकॉप्टरांत आसले तेगी सोल्जरी मेले आनी आतां आसले वचून तेय न्हंयत पडोवन मेले आनी न्हंयतले उदक -40 डिग्री त्या उदकांत सगळें पडोवन आयज थंय गेले आसा गे कितें उरलें गे तेका भाव भयणी तुजी आनी म्हजी आमची ग्रेस काय सासनीक ग्रेस काय ससनाची ग्रेस काय देखून आतां देवाचे उतर कितें आयकलें तुमी कितें म्हणालो आतां तुमचें धैर्य सांडी नाका धैर्य सांडी नाकात कित्याक ताचे वरवीं तुमी एक वर्ते इनाम जोडटल्यात देखून संवसाराक पळय नाका संवसाराक पळयल्यार तुमी इनाम होगडे येतात
देखून तुझे आनी म्हजी आमची दिश्ट सर्गींच्या वस्तूंचेर न्ही संवसारी वस्तूंचेर. केदींग संवसारी वस्तूंचेर नाका, कांयच तुजे सांगात येवचें ना. कितेंच तुजें म्हणलें तुजे सांगात आसचें ना, कांयच नाका. कितें आसा जाल्यार वडोल सांगलें न्ही, तुजीं तीं फळां आसात जाल्यार फळ दितलो रूख जाल्यार कितें तुका देवान दिलां तें सर्वांच्या आदाया पासत, सर्वांच्या बऱ्यापणा पासत. हें मतीन दवरा. हांवें सांगलां युअर लायफ इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड अँड वॉट यू मेक ऑफ युअर लायफ इज युअर गिफ्ट टू गॉड. तुजें जिवीत, तुजो जीव, ह्या जिवीत जावन आसा देवाचें देणें. तूं कितें करताय तें जिवीत, तुजें अर्पण देवाक, तुजी काणीक देवाक. देखून एक कितें म्हणटात देवाक मानवाचें जिवें बलिदान, मात न्ही एक फळ दिवचें तसलें जिवीत तुजें आनी म्हजें आमचें जावं दी. ह्या तुज्या जिवीत म्हणल्यार रुखार जायतीं सुकणीं, आकाशाची सुकणीं न्ही, देवाचीं भुरगीं म्हणलीं सुकणीं येवन बिडार करून दीत, आसरो घेवन दीत. ती गिरेस्त काय आपणे. आनी देवाची कुशिकन ताणें बसयिल्लें जोडूंक तुमी पावजय जाल्यार सोंसणिकायेची तुमकां आनीक गरज आसा. आतां पळय आनीक फळ दिवचें जाल्यार वडोल आमकां न्ही एकच फावटी जायना, 2 वापाऱ्यो आमी पळयल्यो, एकच फावटी वाडली न्ही दोनी. बी उंपुल्ले किरलाले, पालवी मागीर किरलोन ल्हानशें जड जालें, जड जावन मागीर पालवी आयली, पालवेन मागीर कणस, कणस जावन मागीर दानी, दानी मागीर पिकोवंक वेळ लागता, एकच फावटी पिकताय. देखून हांगा सांगता देवाची सोंसणिकायेची गरज. साबारपुटी आमी कितें करता न्ही म्हळ्यार आतां वर्सां लेखाक न्ही, आतां ही वाडावळ जायत जाल्यार इतलीं वर्सां जाल्यांत. आतां म्हणजे आतां 30 वर्सां हांव देवाचे उतार वाचून गी, आयकून गी, दिवन गी, हातून ह्या अंताक पावल्यार आतां जावं ना, काबार जावं ना, आनीक आसा, आनीक आत्मीक वाडावळ जावंक आसा. देखून मेळ्यांत एक ग्रोथ रिट्रीट, ऑक्टोबरांत एक ग्रोथ रिट्रीट दवरल्या आतां. आनीक वाडावळ जायची. आनी कोणा ती वाडा आमी पळय दिसता जेजू थंय आमी वाडा जाय. कोणा ती वय आमची वाडावळ संवसारांत न्ही, आमची वाडावळ सभेंत न्ही, आमची वाडावळ आमच्या कुटुंबांत न्ही, आमची वाडावळ पयलें जायची. तो दाखवाल आमी वांटे. आमी येतेच फळ दिवच्या खातीर तो आमकां सवरता, बेंडता. कित्या खातीर आनीक चड आनी चड उरचें तसलें. केदींगच केदाळ तुमकां हांगा बेंडतना सवरतना देवाच्या उतरा मुखांतर केदाळय तीत भिताना सांडून वचनाका. सांडून गेल्यात मागीर तुमी सुकले म्हणटे, सांडून गेल्या मागीर सुकले म्हणटे. कितें करता सुकले म्हणटे कातरतात आनी सवरून बेंडतात आनी उज्यान घालून लासतात वय मू. पूण आमी ताका चिटकोन रावल्यार म्हजो 1 पांटो कातरल्या कित्याक हांव ताका चिटकोन रावला, 1 पांट्याक आनी 10 पांटे पडटले वय मू. हें जावन असो जिवीत तुजें आनी म्हजें आमचें जेजू थंय. देखून सोंसणिकायची गरज आसा. कित्याक थोडोच काळ उरला आनी येवचो आसा तो येतलो, तो गळाय करचो ना. पार्टी घालनाका पळय येवच्या हप्त्यान, येवच्या म्हयन्यांत. आतां मेडो उलोवन आसलें हांव काल दिसता भोवशा तो वळो आखेर जालो थंय हांव रायिल्लें न्ही. आज गी आखेर, आज लास्ट गी, काल आखेर जाला वय. पयलें 3 दिसांचो आसतलो, आतां 5 दिसांचो वळो आवरू न्ही गी. आनी ताज्या विशयांत थोडे सांतेक गेल्यात, थोडे सांताक मेळूंक गेल्यात म्हणून. तें बरें जालें, काबार जालें तें 5 दिसांचो खेळ. पूण हांगा अशें न्ही, तुज्या म्हज्या आमच्या सोंसणिकाये वरवीं ही वाडावळ वाडत वेता. देखून ती ओपाऱ्यो. देखून हांगा आत्तां कितें वाचलें, तो येवचो काळ केदाळ येतलो म्हणलें तेन्ना तूं राखून राव. ऐका, कित्याक थोडोच काळ उरला आनी येवचो आसा तो येतलो, तो गळाय करचो ना. येतलोच, गळाय करचो ना, पूण सोंसणिकायेन तो राव. म्हजो नितीवंत पयलीं येवचो आसा कोण तो वडोल आयकलें म्हणून फळ पिकलां, लग्न एक तयार जाला, ताका लग्न तयार जाताना कोयती घालतले वय मू. हांगा देवाचे उतर सांगता येवचो आसा तो येतलोच, तो गळाय करचो ना. म्हजो नितीवंत मनीस बाबार्थान जी येतलो. पूण कोण नितीवंत आसा, कोणचे चॅक कोर्टांत आसा, तो येता पर्यंत, जेजू येता पर्यंत येतलो रावत काले आनी आमकां आपोवन व्हरतलो तेदळ पर्यंत बाबार्थान जी येतलो. पावल म्हणटा न्ही, हांव म्हजें झुजलां, धांवलां, म्हजो भावार्थ हांवें भावार्थान जिवनचें गरजेचें. जेजू येवच्या वर्सां म्हजो भावार्थ न्ही, केदाळे आमी भावार्थांत. आतां म्हजो भावार्थ सकाळीं 2 परसांचेर न्हीद दिल्या वेळार म्हजो भावार्थ दंडळोंक न्हू, केन्नाच दंडळचो न्ही.
देखून भावार्थी मनीस नितीवन मनीस भावार्थांची येतलो पण तो पाटी सरत जाल्यार म्हाका तो मानवो उसोना देखून थंय ओडयली तुमकां 17 दिली इल्लो वेळ आमी या पळया करया कितें आसा एक हप्तो न्ही एक म्हयनो न्ही हें थोडे दीस न्ही मानवो सोना म्हाका न्ही दंडाळा जाल्यार तो म्हाका मानवो सोना खंयच्यान दंडाळा जाल्यार तुज्या भावार्थान तूं दंडळ्ळो तर तूं देवाक मानवो सोनाय आनी पूण तुमी पाटीसर नाच जातल्या भितरली न्हय पण तुमी हांगा कोणाक सांगता हेब्रावांक बरो सांगता तुमी पाटीसर न संवसाराक गेल्ल्या मदली न्ही बगार भावार्थासून आत्म्याचें तारण जोड घेतलेल्या मदली आत्म्याचें तारण आत्मीक वाडावळ देखून भाव भयणीनो हांगासर तूं आनी आमी जोडीचे दीस वेता देखून ताणें सांगलें आयिल्लो उद्देश कितें देवाचें उतर आयकूंक आयल्या तुमी हाजो उद्देश कितें दीस वेताना भावार्थांत वाडा जाय आमच्या आत्मीक जिणेंत आमी वाडा जाय आत्म्याचीं फळां आमच्या थंय वाडा जाय सडा जाय कशें एक सासवाचें बी वाडोवन जड जावन ताज्या फांट्यांनी आकाशाची सुकणी येवन आसरो घेतात तशें ह्या देवाचें उतर म्हणल्यार बियां वरवीं तुजो भावार्थ वाडोवन सोडोवन ह्या भावार्थ मारिपा तुजे ती सर तरेची पवित्र आत्म्याची फळां दिसून आयल्या वेळार तीं फळां तुका आसगी त्या फळां मारिपा जायत्यांक तूं आसरो जाताय आदार जाताय धैर्य जाताय बोळ जाताय जिवीत जाताय देखून हें काम केवल करता पवित्र आत्मा पूण ताणें करीत जाल्यार तुवें आनी हांवें देवाचें उतार आमचें थंय बऱ्याच सुवातेर फळ दिवचें बरें तें आमी सांबाळचें देखून हें उतार आमी आयकोन आसां नियाळ करत आसां जायते ओपारी आमी आयकोन आसां आमच्या जिविताक सरी करना आसां देखून खंयसर फळ दिवंक आमकां कितें अडखळ आसल्यार ते पांटे सवरून बेंडून नितळ करन परत त्या पांट्यांचेर जिवीत आमी जोडून फळ दिवचें तसले फांटे आमी सर्वांनी जायचे देव ताच्या उतरा मुखांतर आमकां सवरून दी बेंडून दी शुद्धी करून दी तिद्वनी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जीवन मुझे सोमिया होते देणे मका संसारिया पोइना जावे करे बलिदान जीवन मुझे सोमिया होते देणे मका संसारिया पोइना जावे करे बलिदान. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापा मानता तसलेंच जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नेचे सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्गींच्या भोव मोगळा बापा तुज्या उतरां मारिफात तुवें आमकां सवरून बेंडून नितळ केलें आनी येतेच फळ दिवचे खातीर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान तुवें आमकां दवरलें देखून सदांच तुका विश्वास रावंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदर सस्नाच्या देवा सर्व खळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो ओ कैदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरी तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका फाटयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदाहरण ताणें कूड घेतलें आनी तो मौनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें झेत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगड्या पेंक केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन कास्ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पतो सर्गवी संसार भरा तुझ्या वैभवा
जय, उत्सर्गे तुका जय, उत्सर्गे तुका जय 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 जय, उत्सर्गे तुका जय. सर्वे स्वराज्य नवी एका जय, उत्सर्गे तुका जय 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 जय, उत्सर्गे तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेत गुस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या क्वेश्चन कस्टमरान सुसंकवेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले, तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्याशें सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात, म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें, हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ गट परगट जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या बापा जेजूच्या मरणासून ताचे पुनर्जीवन पण असो आमी भक्ती पण उडास करता. ओ जिवता सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें, देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत चवथेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर अख्खी प्रितुमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र बेसो म्हणजे देवपर जेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता समे सोडवून दामळ केल्ल्या बावरतांचो आमचे बावट गट कर कर. त्याचे कोट्यान आमी जेशें कर, ताचो उजवाडांत आमी सलाशें कर, त्याचो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भावा भयणींची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परजळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कामरी देवाची मे सांगती बगेन धर्मतान सर्व कळेन तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनांत आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तुमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले वारांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना तयार मोरणांतले स ताच्या कोटेपणांतली वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेस्काच्या आशांतले स ताच्या काळोखाच्या सक्तांतले तशें स रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवच काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लनवी काय तुमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोतें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्यांचे क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशा प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ. तुजे तें राज वर्सले ताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वता. ती आमच्या जरत्यान क्या साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकेन वखद तें जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या ती म्हज्या भितर म्हाका पावना पूण तुज्या कासून म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन.
Jesus mozo देव Jesus mozo जी हरिय सकाळी गायता ताका सगळ्या संसारात कष्टाचे नाव Jesus निजदे म्हणून सांगता सगळं Jesus mozo देव Jesus mozo जी हरिय सकाळी गायता ताका सगळ्या संसारात कष्टाचे नाव Jesus निजदे म्हणून सांगता सगळं नाव संसारा सोरसना जेजू जाऊन आसा मुझ्या रूपीत केलो देव तो जाऊन आसा संसारा सोरसना जेजू जाऊन आसा मुझ्या रूपीत केलो देव तो जाऊन आसा पक्की मनशाक सालवा केलो जाऊन आसा आमचे सोवे सदांच जियंतो आसा Jesus mozo देव Jesus mozo जी हरिय सकाळी गायता ताका सगळ्या संसारात कष्टाचे नाव Jesus निजदे म्हणून सांगता सगळं नाव संसारा सोसवा जेजू जाऊन आसा मोगा सोकरूपकार जेजू जाऊन आसा संसारा सोसवा जेजू जाऊन आसा मोगा सोकरूपकार जेजू जाऊन आसा दया माया काकळून ताची जाऊन आसा दुबळ्या धाकट्यांक आदार ताचे थंय आसा Jesus mozo देव Jesus mozo जी हरिय सकाळी गायता ताका सगळ्या संसारात कष्टाचे नाव Jesus निजदे म्हणून सांगता सगळं नाव प्रार्थूया सर्गींच्या आबो मोगळा बापा एका काळार आमी अंतकरांत आसल्या पूण तुज्या त्या जिवितांच्या उतरा मुखार तुवें आमकां उजवाडा काडलाय आनी उजवाडाचें झुजात कवाचें तुवें आमकां नेसोंक दिलाय तुवें सदांच यत्मीक वाडा आमी जोडून हेरांक त्या सस्वाच्या झाडां बरी आसरो जावचे बरी फळां दिवची तसली तुजी भुरगीं जावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानींचेर सेवा दितले आसत सेवकांचेर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून याद क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वड उपकार